Honorable Speaker, Honorable Speaker, there's one clarification I want to make. I comunidad South Goa buildingaचे मोडले तेन्ना सरकाराचे पयशे यूज करपाचे न्ही. हांवें फकत सांगला प्रायवेट बिल्डिंगां सरकाराचे पयशे यूज करपाचे न्ही. कित्याक comunidad रेडी आसात तेंचे पयशे मोडपाक. So there is a depository development which can be done. So ते पयशे दितले and PWD will do the work. I am not opposing PWD doing the work, but it should be done under depository scheme. Now the next aspect which I am talking is about in the Home Department, abrupt transfers of police officers. Arbitrary transfers जातात तेन्ना केन्ना 6 म्हयन्यांनी 1 वर्सांनी transfers जातात तेन्ना police get demoralized. And the police are not in a position to work to implement targets. This also lowers the morale. कित्याक तूं काम करता तेन्ना आनी suddenly तुजे transfer जाले, then it becomes a shock for them and then they are taken to some other place. Somebody else is given. If there is some mistake on their part, if they are being punished, it's a different matter. But if you are not punishing them, but you are just taking them and keeping them in the cold storage, it becomes a problem. There is one issue of law and order prevention. Why is our law and order in cases, आमचे इतले conviction rate कित्याक zero down जातात, कित्याक उणे जातात? That is because we don't have good investigative officers. The good officers are kept in cold storage, while the people who have got certain connections or who have got certain affinity with certain people are being posted in good places. But the result of the policing is going to be zero. And this is why we are having poor rate of conviction. If you feel there is a case, you are registering it, and then you can't prosecute it, you can't get a conviction. It's either you want to tell us that you are prosecuting or arresting someone wrongfully, which is completely wrong, or you are doing something which is completely wrong by transferring them midway and then having this kind of things where the investigation is not done properly. There's one more aspect, that there is no budgetary provision which I see for CCTV cameras. The CCTV cameras must be put up at police station and outposts. The Supreme Court on judgment dila. Any direction dila amchi goinche sarkar pasun asa tinga where they have to put it. If we have this CCTVs, cameras at police stations and outposts, then it will be a good policing which will be there, nothing for them to hide. One aspect which I want to raise is about 3 migrants at the Verna police station. When the husband was arrested, then afterwards they committed suicide. All 3 migrant people committed suicide. There was an inquiry being conducted against the in charge of the Verna police station. I require the government to make a statement on what is the status of this investigation which was being carried out. Next, I want to speak on fire. Demand number 26, fire and emergency services. Under leadership of Nitin Raikar and the Goa Emergency Services, Fire and Emergency Services, they have done commendable work. Am khabar asate amche assembly ahlo tanna last time Berger Paint tinga uzu petlo tanna that there was a big fire for 3 days. And even going in that, the fumes and all was very dangerous. They did a very remarkable job. But what is happening is, Ami atam permission ditat high-rise building galpak. But we don't have the fire brigades which can cater to these high-rise building. If there is a fire in tall high-rise buildings that we are seeing across the world, we will not even be able to reach to save those people. So I think the provision has to be made to give them these high-rise fire brigades. The hydraulic tools are required. We are using drones for purpose of agriculture. But what about drones being given to the fire brigade when you require them, when people are drowning? Location Korpal, you can identify who is where. And I believe that the fire brigade department people must be given special incentive because they are high-risk job and with low payment of salary. As far as home guards and demand number 25, these people provide voluntary service. Kita home guard is only a voluntary service and generally for 3 years. But we are keeping them for longer time and there is no security of tenure for the home guards. I also request that they should be accommodated so that this provision can be made in the budget.
In vigilance, demand number 22, there are many cases with the vigilance department against elected representatives, now maybe former representatives, and also government officials. Why are they not getting a closure? They should be fast-tracked so that they can either be free or they should be hanged if they are guilty. In skill development, there was an assurance given by the Honorable Chief Minister last time regarding the multi-purpose health workers mail. ते एक सर्टिफिकेट दिल्ले लोकांक सांगपाक फकत स्किल म्हूण आनी नर्सस ते मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर्स कसले सब्जेक्ट शिकले आनी कितले मार्क्स पडले कांय दाखयले ना. आतां खंय जॉबार गेल्यार तांकां मेळनात. लोक कितें म्हणटात तूं कार्पेंटर तूं प्लंबर आमकां कांय खबर ना म्हूण. They had given an assurance and nothing has been done. My request to the Chief Minister, kindly look into this. I'm obliged. Speaker sir, आयच्या डिमांडाक जे डिमांड आयज लिस्टेड आहा बिफोर दिस ऑगस्ट हाऊस तांकां सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आहा. स्पीकर सर, आयचे अत्यंत इम्पॉर्टंट डिमांड जे कलेक्टर नॉर्थ, कलेक्टर साउथ, सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्स, रेव्हेन्यू, लेबर, एम्प्लॉयमेंट, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचेर उलयतना स्पीकर सर पयले हांव कलेक्टर नॉर्थ ह्या डिमांडाचेर उलयता. स्पीकर सर, वी हॅव सीन द वर्क ऑफ कलेक्टर नॉर्थ फॉर द लास्ट सो मेनी इयर्स, बट स्ट्रीमलायनींग जेन्ना जालें हे कलेक्टर नॉर्थ जी केसीस पायल्ड अप आसल्यो इन कलेक्टर, इन डेप्युटी कलेक्टर्स विदीन द ज्युरिडिक्शन ऑफ कलेक्टर नॉर्थ, ह्यो इफेक्टिवली म्हाका दिसता डे टू डे, एवरी 15 days, एवरी मंथ घेवन बरे इफेक्टिवली क्लियर केल्ल्यो आहा. रिव्यू मिटिंग्स घेतलेल्यो आनी शाबासकी दिता हांव कलेक्टर नॉर्थ मामू हेगे हिका आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ आतां जो आमचो मिनिस्टरान तेजे पयलीं आसले बरें काम केल्लें आहा. कित्याक बरें काम केल्लें हांव म्हणटा हांव की इवन कोवीड टायमार खंयचोच ऑफिसर असो भोवनासलो. जी आमची कलेक्टर नॉर्थ आहा, हांव आयकलां ती आतां ट्रान्सफर जाल्ली आहा. जाता जाल्यार तुमी नॅशनल गेमांक दवरची तिका. बरें काम केल्लें आहा तेणी, बरें काम केलां म्हणून हांव उलयतां. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हो आमचो रिक्वेस्ट मानचो की टू रिटेन this officer for this financial year so that your national games, she will be the main person, because during COVID time she was the main officer and she used to personally visit, see that the food is cooked in those particular places where the rations had to be reaching in time. She appealed to everyone. Means तिने जे चार्ट केल्ले ते तेणी फॉलो केले आनी इफेक्टीव सगळ्यांक जेवण, रेशन सगळ्यांक पावयलें. हें एक बरें काम तेणी केल्लें आहा. आनी इवन सेंडिंग द पीपल फ्रॉम हियर टू देयर नेटीव प्लेसीस बाय ट्रेन्स, बाय बसीस एंड अदर मोड्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट तेणी ती आनी तिच्या ऑफिसरांनी बाकीचे सगळे ऑफिसर जे आसले तिच्या वांगडा तेणी वांगडा रावन एक काम केल्लें. फॉर दॅट वी गीव हर दीस क्रेडीट. स्पीकर सर, एकूच म्हाजो रिक्वेस्ट आहा अंडर कलेक्टर की जी आमचे रेव्हेन्यू भवन आहा म्हापसा, मिनिस्टरान येवन विजीट करपाचें थिंगा मुद्दम येवन पळय. हांवें थिंगा फाटल्यान एक व्हडली शेड बांदलेली म्हणून ते 50% सगळे ते फायली आदल्यो कितें आहले ते थिंगा वचोन घातल्या. पूण दॅट इज नॉट सफिशियंट. यू हॅव टू ब्रिंग दॅट बिल्डींग डावन and rebuild a 10-story building with underground basement, double parking. थिंगा जागो ना पार्किंगाक, थिंगा तुजी फायल दवरपाक जागो ना. जे फायली चालू आहा, तुजे कोर्ट रुमांनी जे फायली चालू आहा त्यो दवरपाक ना. सगळे चॅरांचेर फायली दवरलेल्यो आहा, सगळे टेबलांचेर फायली दवरल्या. जेन्ना एक मामलेदार तुजो बसता थिंगा, मामलेदाराचें तोंड दिसना. जो दोवूय आदवोगाद आसता तांकां एकट्याक रावचो पडटा भितर. स्पीकर सर, एक आदवोगाद भितर रावता, एक आदवोगाद भायर रावता. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आदी आमी चीफ मिनिस्टराकूय सांगलां
चीफ मिनिस्टर नोटूय प्रोसेस केल्लो, GSIDCक सांगलेलें की हें काम ताबडतोब घेवचें म्हणून. पूण म्हाका दिसता की हें बिल्डींग वेकेट करपाची पयली गरज आहा आनी शिफ्ट करपाचें. खंय तरी म्हापसा खंयची बिल्डींग खाली आहा तितून शिफ्ट करा, ही बिल्डींग मोडा, नई बांदा. सद्याची परिस्थिती खूब बिकट आहा थिंगा. यू कांट टेक अ मिटींग. अ मिनिस्टर कॅनॉट कम एंड सीट इन दॅट बिल्डींग एंड हॅव अ मिटींग. कितलेच फावटी आमकां जेन्ना मिटींग थिंगा आपयता थिंगासर यू कॅनॉट एड्रेस मोर दॅन 8 people. 10 people जाल्यार गर्दी जाता थिंगा. स्पीकर सर, म्हाजें रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एंड रेव्हेन्यू मिनिस्टर, हें बार्देसचे रेव्हेन्यू भवन जे डेप्युटी कलेक्टर भवन, रेव्हेन्यू भवन वा BDO बिल्डींग कितेंय म्हणत ताका, दीस हॅज टू बी बिल्ड ऑन टॉप प्रायोरिटी विथ ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसीस अंडर वन रूफ. नाजाल्यार आख्खे म्हापसाक कंजेस्ट जाता. आमचो म्हापशेचो MLA सांगतलो हिंगासर वयचें पडटा एक डिपार्टमेंटाक दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक आनी खंय वयचें पडटा. PWDक हिंगा वयचें पडटा. अर्दी PWDचे ऑफिसां त्या बिल्डिंगेन आहा, रेव्हेन्यू भवनान. उरलेली आनी खंयचे कडेन आहा. म्हणजे ऑल क्लब टुगेदर कॅन बी एंटायर गव्हर्मेंट सर्विसीस अंडर वन बिल्डींग. हें म्हाजो रिक्वेस्ट. स्पीकर सर, रेव्हेन्यून उलयता जाल्यार खूब गजाली आहा, टायम खूब कमी आहा. म्हाका दिसता जे लोक आमचे सर्वसामान्य मनीस जे आमी म्हणटा ते जेन्ना म्युटेशन एप्लाय करता, जेन्ना ते सनाद एप्लाय करता, देर सनद शूड बी गिवन ऑन टायम बाउंड बेसीस. म्हणजे एक टायम दी तूं तेंकां, वेदर इट इज डेप्युटी कलेक्टर ऑर मामलेदार. इतले दिसांनी सगळें हें सारकें आहा. सेल लीड जाल्लें आहा, ते सेल लीडाचे NOC घेतात थिंगा सब रेजिस्टरान, ते धाडटा. बट इट इज नॉट हॅपनिंग इन टायम. म्हाका दिसता परतून परतून लोकांक थिंगा हाडून हें करपाची हें आहा. डिजिटल इंडिया म्हणटा आमी, बट ऑनलायन सर्विसीस तुज्यो सगल्यो सारक्यो ना. हे ऑनलायन सर्विसीस जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे चालूच सांगता की वी आर ऑनलायन, आवर डिजिटल इंडिया कॅम्पेन ऑफ आवर प्रायम मिनिस्टर इज वर्किंग व्हेरी वेल. बट म्हाका दिसता हे डिपार्टमेंटान रेव्हेन्यू आनी कलेक्टर नॉर्थ सावथ हेणी त्यो इफेक्टीव इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, लेबरान आनी एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतना इतलेंच सांगूंक सोदता हांव की लेबर रेट आयज पासून फिक्स जायना. हें इम्पॉर्टंट आहा. आनी प्रत्येक जाग्यार जे वेदर इट इज म्हापसा मार्केट, कलंगूट मार्केट, सगळे विलेजींनी लेबर येवन उबे रावता रोडाच्या सायडीक. तांकां एक धाकटुलें बांदा न्हू, PWDचो जागो रोडा सायडीक घे म्हणून आहा. एक लेबरचो एक धाकटुलें ऑफिस, धाकटुलें स्मॉल, इट इज नॉट अ परमनंट ऑफिस, इट्स अ टेम्पररी वेर समबडी इज सिटींग इनसायड, स्किल्ड एंड अनस्किल्ड. ऑल द लेबर हू आर वर्किंग ऑन डेली वेजीस, वेदर दे आर कार्पेंटर्स, कोणाक कितें जाय, प्लंबर्स जाय आनी कोण जाय, सगळ्यांची नांवां आनी this thing in coordination with village panchayat, you can do this, and whoever wants it can go from there. Over a phone call the labor can go to the house. हें जावपाची गरज आहा. आनी हे लेबराची रेट जी आहा ती फिक्स करा. कोण म्हणटा 800, कोण 1000, कोण 1200 म्हणटा. गवण्याची रेट 1500, 2000 म्हणटा. कार्पेंटराची रेट कितली ती कोणाकूच खबर ना. प्लंबर गांवान मेळना. आनी म्हाका दिसता हे बारीक बारीक जे वस्तू आहा ह्यो अंडर युअर डिपार्टमेंट ऑफ लेबर यू कॅन पुट दॅम इन प्लेस. आनी हे करपाची आयज गरज आहा. स्पीकर सर, आमी उलयता आहा गेली 10 वर्सां आनी एश्युरन्स आमकां दिता, एवरी असेंब्ली एश्युरन्स दिता की लेबराची रेट आमी फिक्स करतले, हेजे करून वयर चार्ज करूंक मेळचें ना. सगळें जाता पूण इम्प्लिमेंटेशन जायना. स्पीकर सर, एम्प्लॉयमेंटाचेर भरपूर गजाली उलोवपाच्यो आहा आनी हांवें तेतूंत सांगलां की एम्प्लॉयमेंट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट ओवर हियर. आनी भुरगीं जी आयज हिंगासर बसून आहा ती फाल्यां SSC जाली, 12th जाली, ग्रॅज्युएशन जालें, जॉब ना तांकां. जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज जेन्ना आमी गोंयान म्हणटा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आसूं आनी कितें आसूं, इंडस्ट्रियल एस्टेट आसूं, IDC आसूं, कितले आसूं, इंडस्ट्रीज आर कमिंग, टुरिजम सेक्टर एंड इंडस्ट्रीज आर कमिंग, हॉटेल्स आर फ्लरिशिंग, बट द जॉब्स आर नॉट फॉर अस. आमच्या गोंयकारांक ना ते जॉब. जे HODचे उलयता हांव, आमकां आमच्या गोंयकारांक बारीक जॉब आहा, बारीक वेटर, रूम बॉय, थिंगासर किचन हेल्पर आनी कितें तेच मेवता. जे मेन पोजिशन आहा ती आमच्या गोंयकारांक मेळना. स्पेशली द इंडस्ट्रीज वीच आर सेट अप बाय नॉन गोवन्स. आय एम नॉट अगेन्स्ट द नॉन गोवन्स, दे आर ब्रिंगींग एम्प्लॉयमेंट टू आवर स्टेट, बट कंपल्सरी गव्हर्मेंटान एक सर्क्युलर काडचो, इट इज अंडर युअर डिपार्टमेंट.
circular should go from your department that HODs in the department should be taken. इतले percentage आमचे गोंयचेच आसचे म्हणून HOD where there is a where they are qualified, graduate, post graduate, degree, diploma सगळे करता आमचे गोंयकार, पूण जॉब ना. तो जॉब आनी कोणाकूच वयता. Somebody from Mumbai gets it, somebody from Pune gets it, somebody from Bangalore gets it. Somebody coming from Chennai, Tamil Nadu to Goa, he gets that job in pharma industry. But our Goan who is graduate, who has done research in that microbiology or whichever is that subject, she is denied that job. She is told to work as an apprenticeship. आता एक खाली जाला म्हणटा पोस्ट तूं apprenticeship कर हिंगासोर शीक म्हणटा. अशें ते शिकलेले आहा, तेणें आनीक खंयचे फॅक्टरीन ऑलरेडी ते काम केल्लें आहा. ते 1 वर्स 1.5 वर्साचे 2 वर्साचे तेजे कडेन हें आहा, सर्टिफिकेट आहा, बट शी इज डिनायड दॅट जॉब. सो इफ यू कॅन वर्क समथींग ऑन दीस वील बी ग्रेट. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचेर उलयतना म्हाका दिसता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेन्ना तो GSIDCचो चेअरमॅन आसलो. आय वॉज इन्स्ट्रुमेंटल. यू आर ऑल्सो फोर्सिंग द दॅन चीफ मिनिस्टर आमचो भाई मनोहर पर्रीकर सेट अप दीस प्लांट. बरो प्लांट बांदलेलो आहा, पूण आतां तुमी तो ओवरलोड करूंक सोदता. यू कम एंड सी. आय एम नॉट सेईंग एनीथींग. तूं आमचे केदाराक इसार वास खंय पावला न्हय तूं नेरूल. लेट केदार से नो. नेरूल वास पावलो म्हणजे कितें गार्बेज येवन थिंगा पडोन उरता. ट्रीट जायना. कित्याक ट्रीट जायना? बिकॉज you are trying to overload it. You are not keeping a check on it. You are not taking a control on it. पणजेची वेस्ट येता म्हणून आमकां प्रॉब्लम ना. इट इज कॅपिटल. इट हॅज टू कम. बट वॉट अबाउट द वेस्ट विच इज कमिंग फ्रॉम अदर पंचायत्स? यू नीड टू स्टॉप इट. लेट देम ट्रीट इट देर. नाजाल्यार कोण फुडें सरचें ना. आमी हो फर्स्ट प्लांट घातलो म्हणून सगल्यांक बरो पडलो. स्पिकर सर 3 मिनटांनी सोंपयता. पुलिसाचेर उलयतना खूब जाण आयज क्रिटिसायज करपाचे आहा पुलिसाक, पूण पुलिसान बरें काम केलां तें कोण उलयना. डिटेक्शन ऑफ क्रायम 24 वरां भितर जेन्ना कल्प्रिटांक धरता, मर्डर जालो 24 वरां भितर 28 वरां भितर 48 आवर्सा भितर कल्प्रिटांक धरता, तेन्ना तांकां शाबासकी कोण दिना. म्हाका दिसता ह्या सभागृहान आमदार म्हणून आमी वी आर रिस्पॉन्सिबल पीपल. वी ऑल्सो हॅव टू गिव देम दीस क्रेडीट एंड वी हॅव टू थँक देम. दे आर ऑल्सो वर्किंग 24 hours. अशें न्हू की रातची 9 जाली आनी आमी कशे घरा वयता वील टेक आवर स्लीप. तशें ना. तांकां रातचे 3 पासून फोन येत जाल्यार वचपाक जाय ड्युटीक. कितें प्रॉब्लम जाल्यार त्या खातीर म्हणटा आयच्या दिसाक तांकां आमी थँक्यू म्हणपाक जाय. बट एट द सेम टायम द फर्स्ट इन्फॉर्मेशन जेन्ना कोण घेता थिंगा ऑफिसर, ही हॅज टू बी लिनियंट. ही हॅज टू बी courteous to the person who is coming over there to give a complaint. आमी तेतूंच खूब आनीक सजेशन दिल्लें आहा CMाक. सांगलां आमी ताका जे ट्रॅफीक हितून कितें जे प्रॉब्लम जाता ते सॉल्व करपाची गरज आहा. पुलीस स्टेशन कलंगूट अपग्रेड करपाची गरज आहा. कोस्टल बेल्टाची सगळीं पुलीस स्टेशन गोंयची अपग्रेड करपाक जाय. कित्याक थिंगा नंबर ऑफ ट्युरिस्ट आर इन बीग नंबर्स. 80-90,000 ट्युरिस्ट आर कमिंग इन कलंगूट, कांदोलीम, बागा, शिंकेरीम. बट द पुलीस स्टेशन इज अंडरस्टाफ्ड. म्हाका दिसता पुलीस जेन्ना आतां न्यू येतले तेन्ना हे कोस्टल बेल्टाचे पुलीस स्टेशनांनी पुलीस घालपाची गरज आहा. थिंगा जिप्स तांकां कमी आहा. काल पयर म्हाका दिसता चोरयो ह्या दिसांनी वाडत गेल्ल्यो आहा. थेफ्ट केसीस हॅव इन्क्रीज. आमचे पार्राचे टेम्पल जे आहा ते फोडले रातचे येवन, रातचे उडेजांक. पुलीस पेट्रोलिंग जायना. स्पिकर सर एकूच मिनटान सोंपयता. ही इम्पॉर्टंट मॅटर आहा. पुलीस पेट्रोलिंग जायना. आदीं जेन्ना तांकां मोटरसायकली दिल्ल्यो तेन्ना पुलीस पेट्रोलिंग जाताले. आतां म्हापसा पुलीस स्टेशन ज्युरिस्डिक्शन येदें व्हडलें आहा. 2 मोटरसायकली आहा, 1 जीप आहा आनी 2 100 डायल केल्यार 2च तेंचे कडेन त्यो हे पुलीस पेट्रोल वॅन्स आहा. म्हाका दिसता येदें व्हडले ज्युरिस्डिक्शनाक तांकां मिनिमम 5 व्हेकल दिवपाक जाय. PIचे आनी PSIक 2 व्हेकल आसूंक जाय. एटलिस्ट 15 तरी 2 व्हिलर आसपाक जाय आनी तांकां कामाक लावपाक जाय जे कोण आहा पळय ते. नायट पेट्रोलिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. थेफ्ट्स कॅनॉट हॅपन इन टेम्पल्स एंड चर्चीज एंड चॅपल्स. ते सेफ आसपाक जाय. आनी लोकांची जितकी घरां आहा जे कोण फंक्शनाक वयता ते रातचे चोरयो जाता. मागीर थोडे स्वताचेर तांकां मिसींग म्हणून जाता. स्पिकर सर एकूच उलयता न्हू. फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस कोस्टल बेल्टाक हांवें तितूंत सांगलां पळय तशें फायर ब्रिगेड्स दिवपाची गरज आहा CMान.
फायर ब्रिगेड्स ना कोस्टल बेल्टाक जागो आहा खाली तेणे ऑर्डर दिवपाक जाय अंडर JSIDC फायर ब्रिगेड्स हाडपाक जाय कोस्टल बेल्टाक दिवंक जाय नाजाल्यार इट इज नॉट द फायर ब्रिगेड्स जेन्ना पावता फ्रॉम पिलन इंडस्ट्रियल एस्टेट ऑर म्हापसा बाय द टायम इट रिचीज अंजुना the this goes into ashes, the restaurant, somebody's house or a business establishment. Yes, Sri Digambar Kamath. Thank you, Speaker sir. स्पीकर सर हांव उबो रावलो आज हावसा मुखार जे डिमांड्स आसात त्या डिमांड्साक सपोर्ट करपाक आनी सपोर्ट करता आसतना ताजेर उलोवपा खातीर सगळ्यांत पयलीं स्पीकर सर डिमांड्स आसात हे रेव्हेन्यू कलेक्टरेट सेटलमेंट ऑफ लँड रिकॉर्ड्स लेबर एम्प्लॉयमेंट सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी स्पीकर सर दक्षिण गोव्यांतली कलेक्टरेट बिल्डींग इज कन्सिडर्ड एज वन ऑफ द बेस्ट कलेक्टरेट इन द कंट्री हांव सदांच म्हणटालो की फाल्यां केन्नाय जर प्रश्न विचारलो की ह्या देशांतली सगळ्यांत बरी कलेक्टरेट बिल्डींग खंय आसा जाल्यार रिप्लाय वील बी दॅट इट इज इन मारगांव आतां ह्या बिल्डिंगेचें कंडिशन कशें आसा स्पीकर सर थंय टॉयलेट्स टायमार मेंटेन जायना थंय तुगेलें पेंटींग केन्ना केन्ना लिफ्ट बंद पडटा हांव नकळो तांणी AMC केल्या कितें केल्या म्हणटा तें पूण म्हाका दिसता मिनिस्टरान तातूंत लक्ष घालून त्या बिल्डिंगेचें मेंटेनन्स अर्जंटली करपाची गरज आसा कारण मॅक्झिमम लोक आतां सावथ गोवा कलेक्टरेटां येता सगळीं ऑफिसां थंय आसा कलेक्टरेट आसा त्या भायर बाकीची डिपार्टमेंटाची ऑफिसां सब रजिस्ट्राराचें ऑफिस आसा वेगळी वेगळी ऑफिसां कलेक्टरेट बिल्डिंगां आसा ना जाल्यार ती बिल्डींग म्हणजे इतली बरी बिल्डींग बांदून आनी आसून सुद्दां ताचो उपयोग जावपाना स्पीकर सर त्याच भशेन एक ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डींग आशिल्ली आतां तातूंत भितर नवीं नवीं ऑफिसां दिल्या पूण त्या बिल्डिंगेची परिस्थिती वर्स्ट आसा म्हाका दिसता त्या बिल्डींग इज स्टील अंडर द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट सो द रेव्हेन्यू मिनिस्टर शूड सी that building is also maintained properly नाजाल्यार एक एक कुडके ताजे स्लोली एक पार्ट ताजो पडत वतलो ते कंडिशन सारकें वर्स्ट जाल्लें त्या बिल्डिंगेचें सरकाराचें आनी कोणाचेंच त्या बिल्डिंगे कडेन लक्ष वचपा जाय तशें वचना स्पीकर सर आतां म्हज्या कलिगान सांगलें की आतां कलेक्टरेटांत सगळ्यो सर्विसीस ऑनलायन चल्ल्या आतां ऑनलायन सर्विसीसाचो फायदो बऱ्या लोकांक शिक्षीत लोकांक बरो जाता पूण जे अशिक्षीत आसात इलिटरेट आहात जांकां ऑनलायन करपाक येना तांणी कितें करप आनी म्हणून म्युनिसिपालिटीन बी कितें केल्लें परमिशन म्हणजे अप्लिकेशन ऑनलायन जालें ऑफलायन दवरिल्लें कोणा खातीर जे शिकिल्ले ना इलिटरेट आहा तांकां ऑनलायन करपाक येना तांच्यांनी ऑफलायन हाडून डायरेक्ट एप्लिकेशन दिवचें चीफ ऑफिसराक दिवचें ते एक्सेप्ट करतात तशीच सिस्टीम कलेक्टरेटाक करपा जाय ना जाल्यार स्पीकर सर थंय एजंट जाल्यात थोडे आनी कोण अनाडी आशिल्लो कोण मनीस होता ताका एप्लाय करपाक जाय कितें करपाक जाय तो एजंट सगळें शिकयता तो सगळें दाखयता तो म्हणटा आपल्याक अमकें म्हणजे ऑनलायनांतल्यान एक नवो हें तयार जातलो एजंटाचो आनी म्हणून म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टरा कडेन की ताणें लक्ष घालचें आनी ऑनलायन आसनीच पूण ऑफलायन दवरा जो सामको अडाणी खंय सालसेतींतल्यान खंयच्याय गांवांतल्यान कोणी मनीस आयलो तो शिकूना थंय येतकीर ताका म्हणटा ऑनलायन घालपाक जाय ताका ऑनलायन म्हणटा कितेंच खबर ना मागीर थंय मनीस मेळटा ताका तो म्हणटा ऑनलायन जाय आपूण करून दिता सगळें आपल्याक अमकें हें जावपाक जायना हें स्टॉप जावपाक जाय स्पीकर सर आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता ताणें लक्ष घालचें ऑफलायन दवरलें म्हणून तुमचें नुकसान कांय ना जाका ऑनलायन जाय तो घरा कडल्यान सुद्दां ऑनलायन घालपाक जाता पूण अनएज्युकेटेड आहा ताका त्रास जाता स्पीकर सर तिसरें गजाल हांव फाटले गेल्ल्या हावसाकी सांगिल्लें की कॅन्टीन हें त्या कलेक्टरेटाक बरें कॅन्टीन आसपाक जाय पयलीं तें कॅन्टीन सुरवातेक कोणा तरी दिल्लें म्हाका दिसता सेल्फ हेल्प ग्रुपाक तांणी तें सब कॉन्ट्रॅक्ट केलां सबलेट केलां कितें केलां पूण थंय सगळ्या लोकांच्यो कंप्लेनी येतात ते सगळे मागीर ताजे मुखार काफे तातो आसा थंय सगळे लोक मागीर थंय वतात च्या पिवपाक आनी म्हणून पिपल प्रिफर तें कॅन्टीन तुमी जाता तितले बेगीन पळय तांकां एक तर कोण आसा तांकां वॉर्निंग दिवन ते करता जाल्यार पळय नाजाल्यार टेंडर काड आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दी हांव म्हणना प्रायवेट कमर्शियल कोणाक दिया यू कॅन गिव इट टू सेल्फ हेल्प ग्रुप बट क्वॉलिटी ऑफ द फूड शूड बी गूड आनी मेळपाक जाय स्पीकर सर स्पीकर सर हांव काल पावस पडटकीर एक प्रॉब्लेम जे वर्सान वर्स आमी हावसांत रेज करतात आनी ताकाय खबर आहा मिनिस्टराकय खबर आहा झाडां मारपाचो प्रश्न झाडां कोणें मारप
ह्या हावसात एक बील हाडिल्लें म्हाका याद आसा आनी त्या बिलांत आमी म्हणिल्लें की SDM इज एम्पावर्ड टू टेक ए डिसिजन, मनी शूड बी प्लेस एट द डिस्पोजल ऑफ द SDM. हांव म्हणना जी झाडां घराचेर पडपाक शकता ती आयडेंटिफाय केली आनी ती आयडेंटिफाय करून ती कट करून घेतली. हें कोणाचें काम? म्युन्सिपाल्टी कडेन पयशे नासतात, पंचायतीक सेम आसतलें, पंचायती कडेन ते पयशे आसपाना. एक झाड मारपाक 60,000 70,000 खर्च येता. आनी म्हणून म्हाका दिसता ह्या खेपेक ह्या हावसाक मिनिस्टरान स्पेसिफिकली सांगचें बाबा आमी अमके पयशे वी आर किपींग एट द डिस्पोजल ऑफ द डेप्टी कलेक्टर. ना जाल्यार ताका अर्थच ना. आतां पयर ताणें आमकां फर्स्ट टायम म्हणजे आय एम थँकफूल टू द डिजास्टर मॅनेजमेंट एंड रेव्हेन्यू मिनिस्टर, फर्स्ट टायम ताणें म्युन्सिपाल्टीक 1 लाख दिले सगळे म्युन्सिपाल्टीक फॉर अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट झाडां मारपाक. पंचायतीक 25,000 दिले, फर्स्ट टायम दिल्या, केन्ना दिवं नाशिल्ले. पूण 1 लाख आनी 25,000 ते कोणाक पावपाकच ना. की झाडां मोठी झाडां मारतलो. आतां पयर स्पिकर सर हांव एग्जाम्पल दिता, मडगांव जुंता हावसा कडेन येदो व्हडलो वड, एक ब्रँच पडली, 2 घरां मोडली. दुसरी ब्रँच पडटा आशिल्ली डायरेक्ट जुंता हावसाच्या एका बिल्डिंगेचेर पडटा आशिल्ली, गव्हर्मेंटाची बिल्डींग. त्या मागीर कशें प्रायवेट वर्कर डेप्टी कलेक्टराक व्हरून हांवें पर्सनली व्हरून दाखयलो कितें जातलें तें. ताच्या फाटल्यान मागीर प्रायवेट पार्टी अरेंज केली, ग्रूप अरेंज केलो आनी ताणें मागीर तें मारलें, रिस्क घेवन मारलें पावसांनी. आनी डेप्युटी कलेक्टर प्रॉमीस दॅट ही वील पे द मनी. पूण म्हाका दिसता म्हजे मिनिस्टरा कडेन कळकळी ताका पणजेय जाता. पणजे हाजे पयलीं आमी पळयलां झाड पडून गाडयेचेर पडला आनी आमचो एक बाबडो बरो नावेलकार म्हणटा तो बाबडो ऑन द स्पॉट पेड्ड्यार जाला. हेंय आमी पळयलां. आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की एटलिस्ट ह्या खेपेक परत आमकां फुडल्या हावसाक आनी उलोवपाक पडपाक जायना अशें सोल्युशन काड आनी आमकां एश्योरन्स दी. स्पिकर सर, सावथ गोवा कलेक्टरेटांक पोस्ट पळयले हांवें, म्हाका रिप्लाय आसा एसेंब्लीक कितले पोस्ट वेकंट आहा. स्पिकर सर, कितले पोस्ट वेकंटाचे? सावथ गोवा कलेक्टर तुमकांय लागता स्पिकर सर, सगळ्यांक लागता, सावथाच्या सगळ्या आमदारांक लागता. टोटल तांची स्ट्रेंथ आसा, सँक्शन स्ट्रेंथ 575. रिटर्न स्टेटमेंट आयला, आज रिप्लाय आयला. पोस्ट फिल्ड 345. वेकंट 230 पोस्ट ज्या ऑफिसाक वेकंट आसता तें ऑफिस चलतलें कशें स्पिकर सर? हें मातशें रेव्हेन्यू मिनिस्टरान पळोवचें. हें चलपाक व्हेरी डिफिकल्ट, ऑफिस चलपाकूच कुस्तार जातलें. आनी म्हणून जाता तितले बेगीन हे पोस्ट भरपाची तयारी स्पिकर सर मिनिस्टरान स्टेप्स घेवचे. स्पिकर सर, कन्वर्जन सनदाचेर आत्ताच आमचो म्हजो कलीग बाब मायकल उलयलो. एक्चुअली टायम लिमीट स्पेसिफाय केल्ली आसा फॉर 60 days. 60 days भितर गव्हर्मेंट शूड ट्राय टू इशू द सनद. ही शूड गिव इन्स्ट्रक्शन. जवळपास 7 दिसां भितर सनद दिवपाक जाय. खूब फाटी अशें जाता की सनद मेळपाक तांकां वेळ जाता. 7 दीस जावन म्हणजे रिपोर्ट येवपाक वेळ लागता. एक टायम बाउंड तुमी टावन प्लॅनिंगाक धाडटात, तुमी मामलेदाराक धाडटात, फॉरेस्टाक धाडटात. आय हॅड सजेस्टेड लास्ट टायम ऑल्सो दॅट यू गिव दॅम टायम बाउंड विदीन 8 days or 10 days report should come back. If report is not received, it is deemed that they have no objection. अशें कितें सिस्टम करा मरे. तशें केलें जाल्यार मातशें लोकांक लीव मेळटली. After the reports come, then collector can issue it. That should not, once a challan is issued, sanad is given. 60 days is the outer limit. That is what I am saying. Within 60 days you should give. आता थोड्यो certain appellant powers पळय आसा against the decision of मामलेदार्स. ते जर तुमी आतां डेप्युटी कलेक्टर्स तुमचे हेड ऑफिसांक आसता वयर, हेड क्वॉर्टर्सांक, म्हणजे कलेक्टराच्या अंडर डेप्युटी कलेक्टर्स आसतात, हू आर नॉट इन द डिव्हिजनल ऑफिसीस. तांकां जर थोडे अपिलेटाचे पावर्स दियत जाल्यार हांचे वेलो प्रेशर कमी जातलो अशें म्हाका दिसता. म्हणजे मामलेदाराची डिसिजनाची अपिलांक डेप्युटी कलेक्टर कडेन उरता आनी पेंडींग उरता. थिंक ऑफ फायंडींग आउट सम वे वेर यू कॅन गिव एम्पावर त्या डेप्युटी कलेक्टराक व्हडलें काम नासता. अरे स्पिकर सर, म्हाका हांव जर म्हणाला उलयना, आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम, आय विल नॉट स्पीक. ना म्हाका 5 मिनटां 10 मिनटां कोताय म्हणना. आय एम द सिनियर मेंबर ऑफ दीस हाऊस and if you don't want me to speak, I will not speak. I have no problem. I will sit down. I have no problem. I don't want disturbances because I have never disturbed anybody. And I am best of ubar on कित्याक उलयना. स्पीकर सर, एक ESI हॉस्पिटलाचेर येता. ESI हॉस्पिटल मडगांव आसा तें अत्यंत बरे पद्दतीन चल्लां.
कोविडाच्या वेळार सगळे पेशंट्सांनी ताचो अनुभव घेतला. आय वॉज पार्ट ऑफ दॅट सिस्टीम एट दॅट टायम बिकॉज देर वॉज लॉट्स ऑफ प्रॉब्लेम वीच वी सॉर्टेड आउट. कोविडाच्या वेळार एक हॉस्पिटल ताणें बरें काम केलां, दोतोरांनी बरें काम केलां, दॅट वॉज ESI हॉस्पिटल. आतां म्हाका आयकूं येता की ESI कॉर्पोरेशन इज ट्रायंग टू टेक दॅट हॉस्पिटल. आय हॅड रिक्वेस्टेड हिम, आय हॅड रिक्वेस्टेड द रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी तांकां ऑफिसरांक सांगिल्लें खंयच्याय परिस्थितीक यू शूड नॉट गिव दॅट हॉस्पिटल टू कॉर्पोरेशन. यू सी दॅट इट इज वीथ द गव्हर्मेंट. तुमकां कितें फंडींग करपा जाय जाल्यार तुमी करा, पण तें इतलें बरें हॉस्पिटल, सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल, गरीब लोकांक थंय आज कितें बरें फास्ट काम मेळटा, लेबर्सांक बरें हे पद्दतीन मेळटा, दोतोरूय बरें आसा. आनी म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक की कसलेंय प्रेशर आयलें कितें आयलें डोंट डील टू दॅट प्रेशर. हांव सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचेर येता. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचो आमचो बाब लेविन्सन मार्टीन खूब इंट्रस्ट घेवन संसदार काम करता. आं कितें ना रेमेडिएशन केलें. दॅट्स वॉट आय एम सेइंग. तो इंट्रस्ट घेवन करता. आय हॅव बीन विजिटींग दॅट एरिया फ्रिक्वेंटली. हांव वता ते पर्सनली, तोय येता. वी हॅव लॉट्स ऑफ मिटींग. आतां पयर हाय पावर कमिटी अंडर द चीफ मिनिस्टर दे हॅव डिसायडेड टू पुट अप 2 plants. So my only request is see that those plants come up as early as possible. एक wet treat करपाक आनी एक dry treat करपाक. ते मातशें बेगीन ताका जर लेविन्सन मार्टिना जर सांगत की जाता तितले बेगीन तें मातशें घाल म्हटल्यार तें जातलें अशें म्हाका दिसता. स्पिकर सर, तेंच्यान हांव चीफ मिनिस्टराचे आज डिमांड्स आसात. जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, गोवा सदन, विजिलन्स, होम गार्ड्स, होम, फायर इमर्जन्सी. Now I will come to that. स्पीकर सर, एक लक्षांत येवपाक जाय की सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर सगळ्या आमदारांची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली ह्या हावसांत म्हाका दिसता की स्टाफ कमी आहा. मोठ्या प्रमाणाचेर स्टाफ कमी आसा. हांव आतां मडगांव इज द एक्चुअली कमर्शियल कॅपिटल स्पीकर सर. पूण मडगांव परिस्थिती कितें आसा? टोटल सँक्शन स्टाफ 79, प्रेझेंट सँक्शन स्ट्रेंथ 49, शॉर्टेज ऑफ स्टाफ 42. 42 लोक मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर शॉर्ट आसा. करप कशें, चलोवप कशें स्पीकर सर? गाडयो ना, एक गाडी आहा, एक रॉबर्ट आहा, एक किमान आनी एक एडिशनल गाडी स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरान मडगांव पुलीस स्टेशनाक मिनिमम दिवपाक जाय. दुसरी गजाल, ट्राफीक सिग्नल्स पळय जे आसा ते सगळे म्हज्या कोतान गव्हर्मेंटान PWDक हँड ओवर करपाक जाय फॉर मेंटेनन्स. पयलीं ते CSRचेर घाल्ले, पूण तांचे मेंटेनन्स करतलो जाल्यार टायम टू टायम PWD इज द ओनली ऑल्टरनेटीव. हांव मागता की ते सगळे हे तुगेले हांकां दिवचे. एक सजेशन केल्लें स्पीकर सर हांवें गेल्ले हावसांत चीफ मिनिस्टराक की एक 2 इम्पॉर्टंट स्टेशन पणजे आनी मडगांव यू सिलेक्ट एंड यू हॅव 2 police inspectors in each station, one for law and order, one for investigation. भायर खूब कडेन अशी प्रॅक्टीस जाल्ली आसा आतां. म्हणजे प्रत्येक इम्पॉर्टंट पुलीस स्टेशनाचेर 2 PI आसता. एक इन्व्हेस्टिगेशन्स पळयता, एक लॉ एंड ऑर्डर पळयता. तशी प्रॅक्टीस हांवें चीफ मिनिस्टराक गेल्ले खेपेकी सांगिल्लें की मडगांव आनी पणजी ट्रायल बेसिसाचेर 2 पुलीस स्टेशनाचेर करून पळया. ताजो इम्पॅक्ट जबरदस्त जावपाक शकतलो. स्पीकर सर, मडगांव टावन पुलीस, मडगांव ट्राफीक सेलांकी तशीच जाला. परिस्थिती बिकट आहा, स्टाफच ना. मडगांव टावनाक 158 सँक्शन स्ट्रेंथ, प्रेझेंट सँक्शन 157 स्टाफ शॉर्टेज आहा. 2 पुलीस जीप आनी पयलीं 2 रॉबर्ट्स आशिल्ले, आतां 1 जीप आनी 1 रॉबर्ट जाला. 1 जीप आनी 1 रॉबर्ट मिनिमम, एक आनी एक जाय. स्पीकर सर, कोकण रेल्वे पुलीस स्टेशन एक आहा. थंय कितली एरिया आसता आनी कितले तांकां पळोवचें पडटा तें पळयल्यार सुद्दां अजाप जातलें. इट इज एन इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन. तांचें ज्युरिडिक्शन कवर्स 10 number of railway stations, including major stations like मडगांव, करमली, थिवीम. स्टाफूय तांकां कमी आसा. थंय मडगांवां 6 प्लॅटफॉर्मां, 4 ऑपरेशनल आसात, 2 जावपाचीं आसात. आनी ज्या पद्दतीन तांकां सांबाळचें पडटा जाल्यार थंय सिरियस सगळे नॉर्मली जितले चोरयो जातात, रॉबरीज जातात, हे चडशे लोक रेल्वेन वतात स्पीकर सर. आनी म्हणून रेल्वेचेर नेटवर्क बरें आसप हें अत्यंत गरजेचें. 106 किलोमिटर तांचो स्प्रेड आसा टोटल ज्युरिडिक्शन. पूण हें सगळें आसून सुद्दां हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की एक 4 कोटी रुपया वर्थ गोल्ड थेफ्ट जे रेल्वे भितर जातालें तें तांणी स्टॉप केलें. 4 कोटी रुपयाचें गोल्ड थेफ्ट तांणी स्टॉप केलें. आय मस्ट कॉंग्रेच्युलेट द स्टाफ एंड द ऑफिसर्स ऑफ द कोकण रेल्वे पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर, एकदम
बरें हें ताणें केलें. स्पीकर सर, थंयच्यान GADचेर येता हांव. स्पीकर सर, वी आर इन 2023. जेन्ना गोंय जालें आनी गोंयाचो सर्वीस कॅडर डिसायड करपाचो जालो तेन्ना स्पीकर सर एग्मू कॅडर, गोवा ऑप्टेड फॉर एग्मू कॅडर. आज स्पीकर सर परिस्थिती कितें आहा? नागालँड हॅज गॉट इट्स ओन कॅडर, त्रिपुरा हॅज गॉट इट्स ओन कॅडर. म्हणजे चडशीं ल्हान राज्यां आसा तांणी आपले कॅडर केल्या आनी गोवा इज वन स्टेट वेर वी डोंट हॅव आवर कॅडर. सो आय स्ट्रॉंगली अर्ज विथ द चीफ मिनिस्टर, 2 खेपेक एफर्ट जाल्ले. इवन वेन आय वॉज द चीफ मिनिस्टर वी हॅड ऑल्सो डिमांडेड दॅट गोवा शूड हॅव इट्स ओन कॅडर. म्हज्या कोतान ताजे पयलीं डिमांड केल्लो आशिल्लो गोवोरमेंटान, गोवा मस्ट हॅव इट्स ओन कॅडर. आनी हांव परतो फोर्सफुली चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की ही शूड टेक इट अप विथ द मिनिस्ट्री ऑफ होम, सेईंग दॅट गोवा मस्ट हॅव इट्स ओन कॅडर. तशें आसलें जाल्यार एक वेगळो तरेचो परिणाम गोंय राज्याचेर जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटलो. कारण लोकल ऑफिसर्स आनी सिन्स दे हॅव लव फॉर गोवा, दे वील बी एबल टू डू लॉट्स ऑफ गूड थिंग्स फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. स्पीकर सर, फ्रिडम फायटर्साचे भुरग्याचो एक इश्यू येता परतो. म्हाका याद आसा एकदां आमी मिटींग घेतिल्ली, आय वॉज ऑल्सो प्रेझेंट त्या मिटिंगेक, आनी थंय खुबशे प्रश्न एका हातून चीफ मिनिस्टर डिसायडेड टू सॉर्ट इट आउट आनी एका बरोबर कितलेशे जाणांक जॉब दिल्ले. ताजे नंतर बोवाळ नाशिल्लो. ह्या दिसांनी स्पीकर सर परतो बोवाळ जावपाक लागला. म्हजी रिक्वेस्ट आहा चीफ मिनिस्टराक की परत ताणें एक मिटींग घेवन कितें तरी सोल्युशन तातूंतल्यान काडचें, सो दॅट दे डोंट हॅव टू कम टू द रोड अगेन एंड अगेन. स्पीकर सर, कोस्टल पुलीस फोर्स आसा जो तुमकां लागता, म्हणजे तुमची एरिया ती सगळे कोस्टल पुलिसा लागता. म्हाका याद जाता सुरवातेक 9 बोटी ह्या कोस्टल पुलिसा कडेन आशिल्ल्यो, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन, कित्याक हांव 2-3 खेपे विजीट केल्ल्यो. 9 बोटी आशिल्ल्यो. आज बोटी कितल्यो आसा थंय? म्हज्या कोतान 8 बोटी गेल्यो म्हणजे पेड्ड्यार जाल्यो आशिल्ल्यो, मेंटेनन्स बी कांय ना. आज सद्या म्हज्या कोतान 1 बोट आसा. आनी 1 बोट घेवन तुमी कशें पळयतले स्पीकर सर? तुजे तळपणा थंय स्टेशन आसा. हांव त्या सायडीन गेलो जाल्यार केन्नाय पासय मारतले. ती थंय तांची जेटी बिटी मातशी रिपेर करपाची गरज आसा. पूण मेन म्हणजे कितें, बोटीच ना जाल्यार मागीर कोस्टल पुलिसाचो फायदो कितें? म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की तांणी जाता तितले बेगीन एक मिनिमम 3-4 बोटी तरी तांकां दवरपाक जाय. 1 बोट घेवन खंय ना, 1 बोटी खंय हार्बर बी खंय तरी आसतली त्याच सायडीक, आनी खंय पावपाकच ना. स्पीकर सर, दुसरें, जो स्टाफ काम करता म्हणजे त्या डिपार्टमेंटाचें काम आसता की आपले स्टाफाक बरे कंडिशनान रावपाक मेळचें म्हणून. पुलीस क्वॉर्टर्स आसात. पुलीस क्वॉर्टर्स खंय आसात? पुलीस दक्षिण गोंयचे हेडक्वॉर्टर्स आसा, ताज्या फाटल्यान पुलीस क्वॉर्टर्स आसा. आतां हे क्वॉर्टर्स आर इन सच ए बॅड, इनफॅक्ट दक्षिण गोंयचे हेडक्वॉर्टर्सच सद्या वायट हातूंत आसा. सो हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की दक्षिण गोंयचे पुलीस हेडक्वॉर्टर्स पळय आसा ते तांणी जाता तितले बेगीन रिपेर करचे, मेंटेन करचे आनी अपग्रेड करचे. त्याच भशेन तांचे स्टाफ फाटल्यान रावता क्वॉर्टर्सा, ते क्वॉर्टर्सूय तांणी जाता तितले बेगीन रिपेर करून सारकें करून दिवचें. तांकां उदक ना, तांकां थोड्यांक हारशें ना, थोड्यांक जें पळोवपाचें ना. ते म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. इलेक्शना कडेन आय हॅव टू विजीट डॅम. तेन्ना तांचे फ्लॅट भितर सरतकीर म्हाका दिसता फ्लॅटा भितर कितें, टॉयलेटाक ग्लास ना, टॉयलेटाचें दार लागना. म्हणजे अशी परिस्थिती ह्या क्वॉर्टर्सांची आसा. तें मातशें स्पीकर सर सरकारान हें घालून करून दिवचें. आनी एक प्रश्न येता पळय तो स्पीकर सर, गोवा भवन. गोवा भवन हें बॉम्बे अत्यंत बऱ्या जाग्यार आशिल्लें आनी गोंयकार मॅक्झिमम ट्रिटमेंटाक बॉम्बे वता, दिल्लीक वचना. मॅक्झिमम गरीब लोक, मिडल क्लास सगळे बॉम्बे वता. आज तें गोवा भवन कितलीं वर्सां जालीं अंडर द नेम ऑफ रिपेर्स म्हणून जाल्लें, तें म्हाका दिसता अजून पर्यंत रिपेर जावना. तें कितें जालां म्हणटा तें चीफ मिनिस्टरान सांगता. नाजाल्यार लोकांक सगळ्यांक हॉटेलां रावचें पडटा आनी ऑप्शन नासता. आनी म्हणून जाता तितले बेगीन स्पीकर सर सरकारान हें मातशें लक्ष घालून घेवचें अशें हांव सरकारा कडेन मागतां. आनी फायर एंड इमर्जन्सी लास्ट एकच आसा. पयर पावस पडला बिडला तेन्ना ताणें काम बरें करता. पूण म्हाका तरी आसतना दिसता नॅशनल डिजास्टर पळय टीम आसता, नॅशनल डिजास्टर टीम जेन्ना गोंयांत आयिल्ली तेन्ना आमी तांचे कडेन इक्विपमेंट्स पळयले. खुबशे इक्विपमेंट्स अशे आशिल्ले की तांणी इतले फास्ट झाडां कट केलीं, इतले फास्ट सामान. म्हणजे ह्या फायर इमर्जन्सी सर्विसीक अशा पद्दतीचे थोडे तरी इक्विपमेंट्स दिवचे सावथाक आनी नॉर्थाक. कारण सावथाच्यान सगळें सावथ गोवा बाकीचे कडेन कोऑर्डिनेट जाता, बाकीचे कडेन कंट्रोल करता. तशें सावथाक मडगांव आनी पणजे पळय जी फायर सर्विसाचे ऑफिसां आसा थंय तांकां बरे पद्दतीचे
इक्विपमेंट्स दिवचे जाय जाल्यार क्रेन्स आनी कितें असलें कितें इक्विपमेंट तांकां दिवचें अशें म्हजे सरकारा कडेन मागते इतलें म्हणून हांव स्पिकर सर डिमांड सपोर्ट करता आनी बस एक मिनिट सगळ्या सभासदां कडेन एक विनंती करता की बरेचशे सभागृहाचे सभासद जे आसा न्ही खंय भायर फिरता आनी तांचे बटन सुद्दां प्रेस केलें नासता हांव चार पयलीं हांव लॉक करतलो ताजे नंतर खंयच्याच सभासदाक बटन प्रेस करपाक मेळचें ना त्यामुळे एक लक्षांत दवरात की 2 सत्ताधारी पक्षांचे उलयतले आनी 2 ऑपोजिशनाचे उलयतले हे भान दवरून ताबडतोब तांणी विदीन 4 वरांचे पयलीं तांणी आपले बटन दाबून आपले प्रतिनिधी दाखोवचे कसं सिस्टमूच तशी आहा एटलीस्ट दोग जाण हेवटेच्यान उरलेले एकटो हेवटेच्यान उलोवपाक जाय कमी असल्या कारणान मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 3 एक तरी जावपाक तीन जाय. एक करपाक मदीं एक जाय जाल्यार तुमी मदीं एक इंडिपेंडंट बट दे आर इन सपोर्ट ऑफ द गव्हर्मेंट म्हणटा पण तसो घालपाक जाय अदरवायज कितें जातलें नाल्यार कंटिन्युअसली उरतलें म्हणून ना जाल्यार ते सगळे लास्ट रावपाक ऑपोजिशन लिडराची गजाल वेगळी आहा बट तेच्यानी उलोवपाक जाय. श्री गणेश गांवकर एल्टनाचो नंबर मागीर स्पीकर सर आज जे डिमांड आसा हावजा मुखार त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन जे मूव केल्ले आसा ताका अपोज करपाक हांव बरावला. पयलो जो डिमांड आसा डिमांड नंबर 7 सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्स हांव पयल्या प्रथम आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मनसेरात ताका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ह्या डिमांडाचेर. प्रमुख कारण म्हणजे एक फाटल्या म्हयन्याक धारबांदोड्या तालुक्याक जे असतो की सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड ऑफिसाचें उद्घाटन जालें आनी हें ऑफिस ह्या तालुक्याक सादारण म्हाका दिसता 12 वर्सांनी मेळटा. त्या खातीर हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करतां आनी त्या ऑफिसाकय जर पळयलें जायत जाल्यार सगळ्यो ज्यो सुखसोयी आसा त्यो दिल्ल्यो आसा धारबांदोड्या लागून. दुसरो विशय जो आसा तो आमचो कलेक्टरेट सावथ गोवा. सावथ गोवा कलेक्टराक एक विशय आसा आमकां की FRC हँडलिंग करता जे ते अंडर कलेक्टरा अंडर हँडल करता जी कमिटी आसता FRCची ती डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी आसा तेजो मुखेल कलेक्टर आसता. पूण ह्या पर्टिक्युलरली ह्या FRCक 3 डिपार्टमेंट इन्वॉल्व जाल्ले आसता स्पीकर सर. एक ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट, दुसरे आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी तिसरे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की माननीय मुख्यमंत्र्यांनी ह्या 3 डिपार्टमेंटाचें कोऑर्डिनेशन करून ह्यो ज्यो केसी आसा आमच्यो फॉरेस्टा एक्टा अंडर त्यो सुटाव्यो करच्यो. हेजो एक प्रमुख मुद्दो जो आसा तो मुद्दाम करून सांगता हांव की लोकांक आतां रिसंटली म्हणजे फाटले 1-2 मिटिंगां भितर एरिया दिता आसतना एरिया प्रपोर्शनेट विथ नंबर ऑफ ट्रीज म्हाका कळना कितें म्हणटा तें की बाबा एक झाड समज जर आसत जाल्यार त्या झाडा भोंवतणीची 40 स्क्वेअर मिटर एरिया जी पळय आसा ती जर आमी कावंट केली आनी दुसरें झाड जर समज 80 मिटराचें जर आसा जायत जाल्यार म्हाका दिसना की ती प्रपोर्शनेट एरिया पळय म्हणून दिता तो एक अडचणीचो विशय आसा लोकांक. मुद्दाम करून एक सांगतलो हांव एक केस सांगता तुमकां हांव मुद्दाम की क्लेम एरिया जी पळय आसा ती 13,500 जाल्यार स्पॉट व्हेरिफिकेशन डिमार्केशन पळय आसा न्ही ते 9,174. एक्चुअली ही जी पळय आसा डिमार्केशन केल्ली एरिया ती एक्झॅक्टली करेक्ट एरिया आसता आनी नंतर मागीर ती कितें जाता ती केस सब डिविजनल जो पळय डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसता त्या लेवलाचेर वयता तेन्ना ती परत ते रिकमेंड करता कितली एरिया जी पळय आसा ती दिवपाची त्या क्लेमंटाक. जाल्यार ती 8,470 ही एरिया ताका दिवपाक रिकमेंड केल्ली आसा. पूण एक्चुअली डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर रिकमेंडेड एरिया 1,430. आतां म्हाका कळना की ह्या कमिटीन जो पळय डिसिजन घेतला तो एक झाड जर समज जर अशें वेगळे वेगळे आसा त्या झाडा पुरतीच जर 40 आमी जर स्क्वेअर मिटर जमीन जर दिवपाक गेले जायत जाल्यार हे कायद्याक म्हाका दिसता ना बसना आनी कायद्यान ते अशें प्रोविजनूय ना प्रपोर्शनेटाचेर. त्या खातीर म्हाजी एक विनंती आसा
माननीय मुख्यमंत्र्याक की ह्या तिनूय डिपार्टमेंटाचे कोऑर्डिनेशन करून ह्यो केसी आसा त्यो जाता तितले बेगीन क्लियर करपाक लावपाक जाय. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर उलयतले जाल्यार मुद्दाम करून सांगता हांव की आमच्या ज्येश्ठ सदस्यान दिगंबर बाबान हो विशय काडला की स्टाफ जी पळय शॉर्टेज आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक, मुद्दाम करून सांगतलो हांव की धारबांदोड्या तालुको जाले उपरांत सगळे ऑफिसां बीन थंय हावज जाल्लीं आसा. आतां सादारण थंय स्ट्रेंथ जी पळय आसा धारबांदोड्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाक ती 30 आसा सँक्शन स्ट्रेंथ, पूण पोस्ट फील केल्ले आसा ते फक्त 12 आसा. म्हाका कळना की 12 लोकांक घेवन तें ऑफिस कशें चलोवप तें. सादारण 18 लोकांचे पोस्ट म्हणटा ते वेकंट आसा. माननीय मंत्र्या कडेन म्हजी विनंती आसा की हे जे पोस्ट आसा ते बेगिनांतले बेगीन घेवन जे लोक पळय कमी आसा ते दिले जायत जाल्यार म्हाका दिसता थंय कामाक तांकां एक सुटाव जातलो. तिसरी गजाल आसा ती लेबर हो जो सब्जेक्ट आसा त्या विशयाचेर पयलीं हांगा भरपूर हें जालें, डिस्कशन जालें. पूण म्हाका सांगून दिसता स्पिकर सर, 5000 वयर जर कॉन्ट्रॅक्टाचेर लोक जर सरकाराकच आसा जाल्यार म्हाका दिसता की ह्या लोकांचे सॅलरी स्ट्रक्चर जावं तेंचे परमनंट जे पळय जावपा जाय त्या खातीर सरकारान विचार करचो पडटलो. मुद्दाम करून कित्याक सांगता हांव की पयर माननीय मुख्यमंत्र्यान आमच्या एक्सप्लेनेशनूय दिलें की TSL लेबर जे पळय आसा फॉरेस्टाक तांकां खूब बेनिफीट मेळना अशें ना, पूण तांकां जर लोन जर काडटलो जायत जाल्यार तांकां लेटर मेळना की लोन काडपाक ते परमनंट एम्प्लॉय म्हणून. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक की ताकाय काही ते सोल्युशन जर केलें जायत जाल्यार हो विशय त्या लोकांचो मोकळो जातलो आनी तांकां सगळ्यांक म्हणटा ते आमी लेबर एक्सप्लॉयटेशन करचे पेक्षा आमी लेबराचे वेलफेराचे कायदे करपाची अत्यंत गरज आसा. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचेर हांव मुद्दाम करून सांगता की माननीय मंत्र्याक म्हजी रेव्हेन्यू मिनिस्टराक एक विनंती आसा. आमी हो विशय हँडल करता आसतना 1-2 प्लांटाचोच विशय आमी करता, पूण पर्टिक्युलरली मुद्दाम करून सांगता की पंचायत लेवलाचेर त्या लोकांक फायनान्स नसल्या कारणान तांकां वेस्ट मॅनेजमेंटाक भरपूर प्रॉब्लेम जाता. आनी त्या खातीर एक 15 टन कचरो जाल्या शिवाय थंय गाडी वचूंक शकना, तो प्रॉब्लेम आसा. तो जो सुको कचरो आसा तो घेवन तो बेलिंग करपाक जाय, ताका ह्यो सगळ्यो रिक्वायरमेंट आसा. तर म्हाका एक विनंती आसा म्हाजी मित्रांक कितें की ह्या विशयाक लागून एक वेगळी यंत्रणा समज जर राबयली जाल्यार हो सगळो गांवाचो जो कचरो आसा तो आमी टॅकल करपाक शकतले. तेजे नंतर जे डिमांड आसा ते माननीय मुख्यमंत्र्याचे अधिकारा खाली येता. व्हडलेशे विशय उलोवपाचे ना, पूण एक सांगतलो पोलीस डिपार्टमेंटाचेर की आमचे कुळेंचें पोलीस स्टेशन जें पळय आसा न्ही तें म्हाका दिसता पोर्तुगीज टायमाच्यान आसा आनी तेजी जे पळय वयली छप्पर आसा न्ही तें नळ्याचें आसा. एक अत्यंत सामकी गरज आसा तें रिपेर करपाची. म्हाका दिसता एक प्रपोजलूय गेल्लो माननीय मुख्यमंत्र्यान मातशें तितून लक्ष घालून त्या पोलीस स्टेशनाची दशा पळय आसा न्ही ती मातशी सुदरोवपाचो प्रयत्न करचो. आनी दुसरी जी गजाल आसा की आतां आमी पळयलें काल पयर आमी जेन्ना पळय हांव WRD मिनिस्टरा बरोबर मतदारसंघाक एक रावंड मारपाक येयले, आमी पळोवपाक सगळे. सांगपाचें जाल्यार असो विशय आसा की ते इतली लोकांची ट्युरिस्टांची गर्दी पडटा की माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती आसा की ट्युरिस्ट पुलीस जर घेतले जायत जाल्यार म्हाका दिसता तो एक विशय आमचो खुबसो सोंपो जातलो. आनी पोलीस वाडोवपाची गरज आसा तेच्या फाटल्यान एक कारण आसा, मुख्य कारण म्हणजे अनमोड घाटांक आमगे बाग येता आनी जे कितें थंय एक्सिडेंट जाले आनी कितें जालें जाल्यार सजासजी थंय झूप करून म्हणटा पावना. आनी एकूच अशी हे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, हे कॉन्स्टिट्युएन्सीक 4 पोलीस स्टेशनां लागता. सांगे लागता, कुर्चारेम लागता, कोळे पोलीस स्टेशनाचे पूर्ण भाग येता, त्या शिवाय फोंडा तेजोय थोडोसो भाग येता. 4 पोलीस स्टेशनां एक मतदारसंघाक कंट्रोल करता. म्हजी मागणी आसा माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की हेजें समज आमी रिएलोकेशन जर केलें आनी एक 2 पोलीस स्टेशनां करता आसतना कुळें हें मेनटेन करून धारबांदोड जर दुसरें जर समज पोलीस स्टेशन जर केलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता त्या लोकांक बेनिफीट जातलें आनी प्लस पुलिसांकूय कंट्रोल उरतलो सगळ्या गोश्टीचेर. आनी एक सामको इम्पॉर्टंट विशय उलयतलो हांव आनी मागीर म्हजें भाशण सोंपयतलो.
सांगपाचें म्हळ्यार तुमकां फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस जो पळय विशय आसा हो विशय आमकां कितें जर जालें जायत जाल्यार फायर एंड इमर्जन्सी सर्वीस वॅन जी पळय आसा ती आयदर कुर्चड्या वयल्यान मागोवची पडटा नाजाल्यार फोंडेच्यान मागोवची पडटा आनी इतली व्हडली एरिया आसा की तांकां सर्विसीस तशी त्या पद्दतीन क्वीक सर्वीस दिवप पॉसिबल ना पूण हांव पळयतालो काल जे पळय आमचे हे रिपोर्ट आसा त्या रिपोर्टा भितर माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता आयडेंटिफिकेशन ऑफ लँड करपा लागून ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा ताका ती माननीय मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी हो आयडेंटिफिकेशन ऑफ लँड विशय आसा तितून जर म्हाजो जर समज जर कितें जर हेल्प जर जाय जायत जाल्यार तो हांव हेल्प करपाची म्हाजी पूर्ण तयारी आसा ही फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस अत्यंत धारबांदोड्याक गरजेची आसा तर स्पीकर सर ह्या विशयाचेर हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता थँक्यू स्पीकर सर शेल्टन कोस्ता स्पीकर सर जे डिमांडाचेर डिस्कशन जाता तेजेर उलोवपाक हांव उबो रावला स्पीकर सर हांव स्टार्ट करता आसतना आमगेले जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक जे डिमांड जाय तितूंतल्यान उलोवपाक सोदता स्पीकर सर आमगेले केपेंच्या मतदारसंघात जे एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आहा तितूंक डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सब रेजिस्टर ऑफिस आनी बाकीचे ऑफिसीस आहा एंड इट इज ऑन द मेन रोड थिंगा आमकां व्हडलो प्रश्न म्हणटा आतां थोडो पार्किंग एरिया करून थोडे पार्किंगा प्रॉब्लम हो सॉल्व जाला बट जेन्ना एक जाणटो मनीस येता आनी सेकेंड फ्लोर ताका वचों येता थिंगा एक लिफ्ट प्रोविजन ना कोण हँडिकॅप येयलो डिसेबल्ड मनीस येयलो ताका वचपाक प्रॉब्लम जाता पार्किंग इज अ व्हेरी बीग इशू आमकां भितर जे डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस एक बारीक प्लायवुडा पार्टिशन घान एक बारीकशें कॅबिन एस केलो आहा मामलेदारागेलें ऑफिस म्हणटू एक आहा स्पेशस बट इट इज नॉट केपेबल जायना ते इतले लोकांक घेवपाक जेन्ना एक हियरींग आहा तेन्ना हें करपा जायना सो हे एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आहा ते रिफॉर्मिस करचें आनीक एक बरी वर्किंग तरी एक म्हाका दिसता कंडिशनान हे लोकांक आमगेले केपेंचे मतदारसंघ इट इज नॉट ओन्ली केपें थिंगा कुच्चोरे लागता सांगे लागता सो म्हाका दिसता एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक जे आहा केपेंच्या मतदारसंघाक एका मातशें एक फेसली दीन एक लिफ्ट आनी फॉर हँडिकॅप डिसेबल पर्सनाक फ्रेंडली करचें म्हाका दिसता हे एक पयलो आमगेलो मोठो इशू आहा स्पीकर सर दुसरो वस्त म्हणल्यार जे आतां जे पॅन कार्ड आधार कार्ड हे लिंक करपाचे ज्यो फॅसिलिटीज आमगेले केपेंच्या मतदारसंघाक व्हड व्हड क्यूज लागता आनी लोकांक त्रास जाताय एक पर्मनंट आमचो सेंटर जावन केपेंच्या लोकांक इतली इशू जाता कित्याक बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी थिंग येताय सो म्हाका दिसता हे करपाचें सारकें पर्मनंट सेंटर एक करपाचो आमकां एक व्हडसो गरज आहा स्पीकर जेन्ना आतां उलयता आमी BLO बीन जे ड्युटी घाता हांव एक पर्टिक्युलर केस सांगता एक PT सर आहा पार्टी इस्कलांक आनी ताका 2 कडेन चार्ज आहा आनी तिसरो म्हळ्यार तो BLO आहा सो देर आर मेनी इन्स्टन्सीस लायक दीस दॅट द चडशे आमगेले एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे सर टिचर सर आहा तांकां 2 कडेन चार्जीस जाय आनी आमगेले ते वाठारान अशें आहा की एक टिचर 2 वा 3 स्कुलांक वयता प्लस ताका BLO आनी ड्युटी आहा म्हाका दिसता सरकारान हेजेर सिरियसली एक्ट करपाचें आयदर भुरग्यांगे एड्युकेशनूय प्रॉब्लम जाता तेंगे BLO ड्युटी सारकी जायना आनी तांकां हो जाणा एक कडेन एक हेंवूय आसता रिजन जाय नासता हूंय आहा BLO ड्युटी आहा म्हणटाय सो एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता हें काळचें कित्याक भुरग्यांक सारकें जेन्ना एड्युकेशन जायना आनी तांकां तो रिजन मेळटा BLO ड्युटी आहा म्हूण भायर वयताय सो हो एक मातशें मिनिस्टरान हेजेर नोंद घेवन हें काडचें स्पीकर सर आतां जेन्ना आमगेलो कलिगूय उलयला की कटींग ऑफ ट्रीज डेप्युटी कलेक्टरांचे 1 लाख दिला म्युन्सिपालिटींक आनी पंचायती 25,000 दिल्याय म्हाका दिसता आमगे असो एक मतदारसंघाक हे 25,000 न्हू म्हाका दिसता 2.5 लाख दिल्या पावपा न्ही बट जायत कडेन हेंच जाता आतां कालचें एक इन्स्टंट सांगता कानागिनी आमगेल्या खोला पंचायती नुवें म्हणून एक गांव आहा काल सांजचे तेंगे घरार झाड पडलें आज सकाळ फुडें डिपार्टमेंटा मनीस फायर डिपार्टमेंट येयला हांव नो डावट फायर डिपार्टमेंट तेंगेले डायरेक्टर आनी बाकीचे ऑफिसर सगळे बरें काम कोताय बट हेंच जालां की आज त्या सकाळ फुडें येयल्याय आनीक 300 मिटर मुखार गाडी वचना जाली बिकॉज इट्स अ नॅरो रोड
आनी तेंकोळे इक्विपमेंट्स नासली त्या झाडा वयले तें काडपाक मागीर लोकल्सान कितें हादार कोन्न गाडी मुखार वचना जाली ही बारीक व्हेकल्स प्रोवायड करपा जाय लास्ट आमी असेंब्लीक उलयल्ले स्मॉल व्हेकल्स ही प्रोवायड करपा जाय आनी डेप्युटी कलेक्टराक आनी आतां आनी एक झाड आहा थिंगा कानांगिनी थिंगा टर्नार त्या डिपार्टमेंटा सांगल्या त्या म्हणटा झाड पोटरे मातले पोस्ट मारपा येना दीस इज टोटली रॉंग डिपार्टमेंट जर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन समज पयशे मारपाक आनी जेन्ना आमी फायर डिपार्टमेंटाक सांगताय झाड येयले ते म्हणटाय झाड पोटरी मारली म्हूण सो हाली मनशा जीव घेतरी मागीर काडपाचें कातोरपाचें हे डेंजरस झाड हांवें ती आमी दाखयताय तुमी एसेस कराय ती झाड डेंजर आहाय नाय ती आनी म्हाका दिसता एक कातोरपाचें नाजाल्यार झाड पोटरी मारपा सोगले येताय मोतरी सगळी पावताय मोस्ट्ली पयलीं कोण पावना सरकाराक खबरो जाल्याय तसल्यो सो म्हाका दिसता हेजेर एक नोंद घेवपा जाय स्पिकर सर हांव फॉर्म 3 उलोवपा सोदतां जेन्ना फॉर्म 3 म्हण आमगेल्या मोरपिल्ला बारशें ह्या गांवांत तांकां फॉर्म 3 114 ना आनी जायत्यो गव्हर्मेंट स्किम्स तांकां एवेल करता जाल्यार तांकां ह्यो फॉर्म 1 आनी 14 ना म्हणल्यार तांकां त्यो स्किम्स मेळ्ळाय सो म्हाका डिपार्टमेंटान हेजेर नदर घालता फॉर्म 3 आहा तें तांकां कॅश करून करपाचें बेस्ड ऑन युअर लॉज हाव टू पुट इट इन रायट हें गान म्हाका सद्दां 1 आनी 14 मो इश्यूज मोरपिल्ला बीन तांकां जायत्यो आमगेल्यो सबसिडी बीन आहाय ह्यो एवेल करूं मेळ्ळाय बिकॉज तांकां तें फॉर्म 3 आहाय स्पिकर सर जेन्ना आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हेजे येताय हांव एक होमगार्डाची एक परिस्थिती सांगता जे होमगार्ड जे आमगे आहाय तांकां म्हाका दिसता तुमी काम 30 दिसां केल्यार 26 दिसांचे कितें पगार मेळटा अशें कितें म्हाका एकले कोण तरी इन्फॉर्मेशन दिलां दुसरें म्हळ्यार तांकां एक वर्सा खंय 5,500-6,000 मेळपा जाय युनिफॉर्माक म्हूण ते तुमी तांकां दिनाय बाकीचे तांकां PF बाकीच्यो ज्यो फेसिलिटीज आहाय त्यो होमगार्डान दिनाय आतां आमगेल्या आतां तरी न्यू ब्रिजेर तुमी लायट व्हेकल्स व्हरपाक दिनाय थिंग पुलीस आहाय होमगार्ड बाबडे दीस आनी रात थिंग आतूच काण आसता हे जे काम कोताय तांकां तुमी फेसिलिटीज कित्याक दिनाय त्यो तांगे पगार 30 दिसांचो कित्याक दियाय काम को तांकां दिवपाक जाय तुमी 26 दिसां पगार दिताय एटेंडन्स 30 दिसां वयता हें जावपा येना तांगे कितें फेसिलिटी जाय त्यो तांकां होमगार्डान दियाय ते काम कोताय आतां आमगेलें बाळ्ळी एक जंक्शन आहा जे 4 रोड आहाय थिंगा सदां ट्रॅफिका इश्यू आसता ड्युरींग सिजन जावन जेन्ना लग्नां बीन जाताय फातोरपियां इतली प्रॉब्लम जाता तेन्ना फोन करून पुलिसांक सांगूं पडटा बाबा थिंगा पुलीस धाड म्हूण आमकां थिंगा एक पर्मनंट पुलीस होमगार्ड थिंगा स्टेशन करपाचें हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मागतां बाळ्ळी हें दिवपाक स्पिकर सर आमगेलें केपेंच्या मतदारसंघांत तें एक पुलीस स्टेशन वीच सर्व्स कुच्चोरे सांगे केपें एज वेल एज पार्ट ऑफ कुंकोली गेले ते फाटी म्हाका ऑनरेबल PW मिनिस्टरान तेजें उत्तर दिलें की फंड्स ते रिवायज केला एस्टिमेट आनी कोताय म्हूण आतां 8-9 म्हयने जाले काम बंद आहा आमकां इनसफिशंट सगल्यांगे प्रस्न तोचा इनसफिशंट स्टाफ ना आमकां गाडी नाय थिंगा आनीक इतली क्रायम बारीक बारीक क्रायम वाडलो आहाय कोणाले चोडाचे अत्याचार जाता ड्रग्स इश्यू आहा ह्यो इश्यूज आहाय त्यो करपाक हाल तरी इंचार्ज जाल्यार ते म्हणटा आमकां स्टाफ ना गाडी ना सो म्हाका दिसता सगल्यांगे जेन्ना प्रस्न आहा दीस इज वन ऑफ द मेन थिंग लायक सोसायटी बरो करून दवरपाक पुलीस डिपार्टमेंट जेन्ना हें कडेन तरी समज स्टाफ ना आनी समज व्हेकलान जायत्यो वस्तू नाय जाल्यार म्हाका दिसता सरकार हेजें कितें कोत्ता तें म्हाकाय खबर ना स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां बेतूलूय जें म्हाकाय पडटा पुलीस स्टेशन आहा तें डेट इज नॉट इक्विप्ड तें कडेन पेट्रोलिंग बोटूय ना स्टाफूय ते भाशेन तेश कोन्न ना हांव मुद्दम सांगता काब दे राम जो फोर्ट आहा तो थिंगा भरपूर ट्युरिस्ट थिंगा येताय आनीक आमकां एक थिंगा आउटपोस्ट एक जायो काब दे राम म्हाका सदां ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर चीफ मिनिस्टरान एक सिरियसली हें घेवची एक बारीकसो आमकां आउटपोस्ट जायो कित्याक एक काणकोण आहा आनी एक हे सायडीन कोंकळे आहा म्हणटकीर थिंग कितेंय तरी इश्यू जालो काब दे राम जाल्यार आमकां कांयच करूं मेळना कित्याक थिंग पुलीसूय पावना इट इज एन आयसोलेटेड प्लेस सो एक आउटपोस्ट आमकां काब दे रामाक हिंगा हे फोर्टा कडेन आमकां एक जायो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पिकर सर जेन्ना आमी प्रमोशन कोताय एडोक प्रमोशन कोताय ते आमगेले ऑनरेबल कलिकान बाब कालुसानी सांगलां एडवोकेटान की हें स्टॉप जावपा जाय कित्याक जेन्ना रेगुलर प्रमोशना प्रॉब्लम जाता आनी जाण एकलो आपणा म्हणगे प्रमोशन येतलो म्हूण एक समज आशेन रावता आनी त्या टायमार डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जाता आनी हे प्रमोशनाक म्हाका दिसता तेंगेले बाबड्यांगेले एक इच्छा आहा ती तशी वता सो दीस हॅज टू बी स्टॉप स्पिकर सर जेन्ना पोर्टाचो इश्यू एक आहा आमगेलो बेतूल एक आवाज जाल्लो बिफोर इलेक्शन ऑल्सो एक सॅटेलायट पोर्ट येता म्हूण आनी हांवें लास्ट टायम ऑल्सो हिंचालां आनी आमकां बेतूलकारांक
एक सॅटेलायट पोर्टाचे एक अजून एक फियर आहा, अजून सरकार तेजें क्लॅरिफिकेशन दिना आहा वो ना तो सागरमाला त्या प्रोजेक्टान अजून तो दाखयता. म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगपाचें हो पोर्ट बेतूल जो पोर्ट आहा स्पेसिफाय करचें आनी आमकां क्लियर जावचें तकल्यांक आमगे बेतूलकारांचो सॅटेलायट पोर्ट अजून आहा तुमगेलो करपाचो थिंगा वो ना तो. सो हे एक म्हाका सांगपा जाय. देन स्कील डेव्हलपमेंट येता स्पीकर सर, आमकां जायत शॉर्टेज येता आनी बाब मायकलान सांगलें पळय की आज कुंकोळे केपें हे आमगेले आमकां जायच भायले लोक नाकाय म्हूण आमकां आमकडे लेबर ना. आनी जेन्ना भायले लोक जे येता जे मेसन्स कार्पेंटर्स प्लंबर्स लेबर लेगीत आज 1000 सांगितले जाल्यार फाल्यां ते 1500 सांगताय. फाल्यां 1.5 जाल्यार सांगिल्ले पासून 2000 लोक मेसनाचे पावलाच रेट इतली पावल्या. एक तो स्ट्रीम लायन कोण जेन्ना बिकॉज हांव कन्स्ट्रक्शना फिल्डा त्रास जाता जेन्ना बारीक कोण एकलो घर काडटा कितें काडटा जाल्यार ताका 1,500 एक गवंडी येवन मेसन व्हरपाक म्हाका दिसता भरपूर प्रॉब्लम जाता. सो सरकारान एक स्ट्रीम लायन कोण हेजेर एक म्हाका दिसता हे जाग्यार घालपा जाय. स्पीकर सर जे आमगेले ट्रॅफिक पुलीस जे रावताय आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टर सांगलां विजिबल वायलेशन आहाय तांकां आडावपा जाय म्हूण. आज पासून त्या 4 दीस जाले तेजे कांय ना कोणाकूय हात दाखयताय. हांवें मुगे पर्सनली चोयलां अजून हात दाखयताय. विजिबल वायलेशन आहा तेन्ना हात दाखोवपा जाय म्हूण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक क्लॅरिफाय केल्लें इन द हावस सांगिल्लें. बट आज पासून तें चालू आहा आनी जायत कडेन लोकां दिसती पडपा जायना म्हूण शार्प टर्नाचेर खूंय झाडां आहा थिंगा मोदें थिंगा रावताय पुलीस आपणागे चलन दिवपाक. बट ते इन दॅट बागेन कितें जाता बाकी जो कोण बायक आहा आनी तो समज जर ताका खरें तरी कितें हेल्मेट ना कितें ना तो एक फास्ट स्पिडीन वयता नाल्यार गाडी ब्रेक मारता ना टर्न मारता आनी दीस कॉजीस एक्सिडंट. म्हाका दिसता हे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हांकां सगल्यांक जाग्यार हाडपा जाय आनी सांगपा जाय जेन्ना सांगलां चीफ मिनिस्टरान विजिबल वायलेशन म्हूण जेन्ना विजिबल वायलेशन आहा तेन्ना हाडपा जाय. म्हाका दिसता ह्यो पॉयंट्स आहाय आनीक हेजेर हांव हे पॉयंट मांडून देव बरोवन. Delilah Lobo. I stand here to support the demands for grants and to oppose the cut motion. Regarding the Collectorate North Goa, as already spoken, the Mamledar office building at Mapsa is in a very bad situation, no proper parking, no space. Every time we have this Janta Darbar, we cannot even have there. आमकां ते बोडगिनी हॉल घेवपाक पडटा. So I think as already requested that full building has to be broken down and new building has to be built with all the departments at one place. Secondly, as already spoken regarding employment rates, the labor rates have to be fixed at the earliest, sir. कोणाक ने घर बांदूंक जाय कितें बांदूंक जाय एक गवंडी जाय 1,500 की तोंडाक येता ते रेटी सांगतात. लेबर 800, 1,000, 1,200. So you have to regulate the rates and that will be the blessing, greatest blessing what all the Goans will give you. Regarding Goa Sadan and Goa Niwas at Delhi has to be upgraded and maintained, sir. Regarding police and home, my only request to the Honorable Chief Minister, आमचे traffic cell हा, especially along the coastal line, आताच उलयला ते भाशेन, how they harass the tourists, that has to be taken note of. Visible traffic violation केल्यारूच तांकां आमच्या ट्युरिस्टांक थांबोवपाचें. बट आय हॅव सीन ते हेल्मेट घातल्यार पासून तांकां थांबयतात. दीस इज व्हेरी रॉंग. आनी मागीर चीफ मिनिस्टर ही गिव्स अश्युरन्स ते जावचें ना म्हणून. बट ओन्ली ड्युरींग असेंब्ली डेज इट स्टॉप्स and then after the assembly it starts back again. So our Honorable Chief Minister should take a strong stand and please see to it that this traffic personnel don't harass our tourists. Regarding the fire and emergency services, they are doing a very good job.
पूण आमकां for us for Sholi constituency, म्हापसा police fire personnel लागतात आणि आतांच रिक्वेस्ट केला ते प्रमाणे आमचे शिवोली और इन मोस्ट ऑफ आवर विलेजीस ते इंटिरियर रोड्स खूब धाकटे आहा सो ते मिनी फायर ब्रिगेड टेंडर घेवचे म्हणून मागता आनी भोव करून आमचे शेकां जी कोस्टल बेल्टार आहात अंजुना वागातोर कांयसुवा थंयसर ते खंयच्याय शेकाक उजो लागलो म्हणटो आमी म्हापसा साकून ते फायर ब्रिगेड येता आनी थंयसर पावता म्हणल्यार त्या वाटेन ते शेकां जावन उजो काबार जातात शेक ओनर्स दे पे ऑल द पॉसिबल टॅक्सीस GST VAT सगळे हे करता बट I think this one basic necessity 4x4 mini fire brigade has to be provided close to the coastal area. आता आमच्या अंजुना पुलीस स्टेशन हा थंयसरूय दवरूंक जाता नाजाल्यार आमच्या अंजुना एक हेल्थाचो जागो आहा 5,000 स्क्वेअर मिटर थंयसरूय दवरूंक जाता सो न्यू fire station has to come up in Anjuna belt. And also I request ki या आमचे फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस तांकां नई मशिनरी न्यू कटर्स आनी न्यू पोर्टेबल जनरेटर्स दिवचे सो दॅट दे कॅन डू देयर वर्क प्रॉपरली अगेन आमी आपयता तेन्ना ते फायर टेंडर येतात बट अगेन देन दे आस्क अस टू अरेंज फॉर JCB तेंचे कडेन JCB आसना देन वी ऑल्सो हॅव टू अरेंज फॉर एक्सपर्ट ट्री कटर सो एक्सपर्ट ट्री कटर त्या फायर ब्रिगेडीच्या वांगडा धाडचे नाजाल्यार दॅट फंड वॉट इज गिवन टू ईच पंचायत आतां म्हण सांगला 25,000 आय रियली डोंट नो 25,000 ते कित्याकूच पावचे ना दोन झाडां कातरपाकूच 50,000 जाय पडटा सो दॅट फंड ऑल्सो हॅज टू बी इनक्रीज्ड टू ईच विलेज पंचायत फ्रॉम 25,000 इफ देर इज टू एटलीस्ट मिनिमम 50,000 हांवें आयकल्लें की आमच्या डेप्युटी कलेक्टराकूच 50,000 हा म्हणून हें डिजास्टर मॅनेजमेंट फंड सो तेय मातशें इनक्रीज करचें म्हणून आमचें मागणें सो अगेन आय stand to support the demands for grants. Sri Alish Lawrence. Rise to support demands today. Speakers are talking about revenue. Revenue as you laid us on, it's a very big subject. And past almost 1 year or 2 years जाले आता आणि जायत assembly जाले आमी land कितकोन कुमदादीचे land कितकोन how people are fraudulently taking over lands of Kumdad I've been raising. Each and every assembly I have been raising this issue because at one time I also was the special attorney, I was the attorney, I was holding posts in the Kumdad. Now Serula Kumdadin I have been raising issues of survey number 221-1, 222-1, 223-1 of Sukur. आणि हे लँडाचे हांवें 3 assembly जाले हांव काडिता हा अजून देखून तें लँड रिवर्ट जायना इट वॉज फ्रॉडुलंटली डॉक्युमेंट्स तयार करून क्लेवरली क्लॅन्डस्टायनली ते डॉक्युमेंट्स झेरॉक्स आहाय तेजे नोटिफायड करून हें तेगे नोटरी करून डॉक्युमेंट्स करून प्लॉट हँड ओवर केल्लो 20,000 or 30,000 स्क्वेअर मिटर्स अजून देखून तो हँड ओवर जायना पत्तून एवरी असेंब्लींत हांव बरयता हा आनी एवरी असेंब्ली हे रेवेन्यू मिनिस्टर आय डोंट नो वेदर आय हॅव रिटन बट आय हॅव बीन रायटिंग क्लियरली देन सर्वे नंबर 31-1, 32-1 of Pilan again I have been raising issues of this also अजून देखून कांय जालें ना for the past I think so 5-6 years. Speaker sir, why I am doing this is to see these culprits are brought to book. I have no personal interest in whatever. That land could be given to whoever deserves and whoever has a very genuine cause. Speaker sir, I am now survey number 138-1, plot number 8. हे कोणा प्लॉट दिलेलो आनी प्लॉट हँडओवर केलो काय ना परतून एकदां एगेन देर आर पीपल हू आर ट्रायंग टू स्टॉप हिम even the police is not acting even there are nobody acting in this case name I'll give you but I don't want to put name I don't want to say it in the assembly I'll give it to you in person आता all these issues Kumdani issues high
We have been taking regularly to see that, कुमदाद are protected. आतां आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी पासा जाय जावन म्हजे उलयताय की कुमदादी लँड हें केलां हांव मागोतां आय हॅव रिटन अ क्वेश्चन ऑल्सो टू यू कुमदादी लँड आमी जोतर आमगे जोतर कितें इलिगल आहा कितें शँटीज आहाय जाल्यार मातशें सांगोचें जस्ट मेक अ क्लियर स्टेटमेंट खूंय जालें आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पुऱ्या लँड कुमदादीची शँटीज म्हणटा नाय मागीर हांवें कितें म्हणलें थोडें म्हणटा हांवें म्हणलें म्हूण बट फायनली रॉंग आहा तें रॉंग right are they right? I want you, not this assembly, make an inquiry and give it in the next assembly. I will remind you again. Speaker sir, talking about other issues of Kumnidad. Kumnidad in Magdista, I have one small issue of Kumnidad. See now, titl masai, shares transfers moha. Shares transfer anchir, one titl, can titl is a certificate. Certificate can have 10 shares, 15 shares, any number of shares. Tu yada share transfer rank, the 250 rupees kala. That is too much because inheritance आहा आतां आमगे हावजान आमी गिफ्ट डीड फ्रॉम ब्रदर इन लॉ सन इन लॉ फादर इन लॉ रिलेशन्स फ्री केलां बट हिंग कित्याक ना फादर टू सन टू ब्रदर टू सिस्टर could be made free. Why you are charging 250? Because they are sometimes the shares are worth less than there are few companies that which shares are worth, others are not worth. Those who are doing commercial, you charge them, no problem. Because sir, plus even there is this, now atan tugele component and tuge endila tuka ek enkorpa laila. You have been told to have a session where High Court also order ha. Why are you keeping that convention, Kumnidad convention for 2nd of? Why January? Why so long? Speaker sir, why so long? Convention korpak kita itla time ho. You do it fast, do it in October, get their things. They also have a genuine demand. They also have, you have to listen to them also. I know you have the capacity to listen to them. Why January? There is a High Court assurance also. I have received a reply. I have asked why, when, what was why the delay and why was it conducted. There is a High Court directions also. Speaker sir, I want a clear-cut assurance for this also, as well as the titl also you will do it. Because titl is, shares munta is from family to, there could be. I'm not saying commercial can't get tak to charge go 250 ni, we charge 500. Charge 500 because 500 is too less. Because there are some shares, he'll agree with me. So, he's a rich man, he got 2 shares, I don't have that. Anyway, Speaker sir, what I'm saying is, important, these are small issues, but which can be magnified and helped. Because not every Kumdad shareholder is no longer rich today. Speaker sir, talking about scrapyard, scrapyard, there should be a solution to that. But all associations, everybody has taken into confidence and separately with security. That we have already spoken. I don't want to talk more, but since the point was there, I just want to make a mention. Speakers are talking about collectors. Collector South Goa building is not in a good state of affairs. Its toilets are nahi, printers are nahi, osts are nahi, udo yata. It's a good building, and no longer a good building. You have to see that it is maintained well. North Goa also building is not in proper shape. See that something is done, because at least the collector's building, this is where people are coming every day. It doesn't augur well. It has to be maintenance. That building soon will be a disaster. It will be a disaster management building, disaster building. So, Speaker sir, before these things are done, we have to see that mutation cases are or not all mutation cases are going as per the sequence. Automatically it was going, some are not going. So just see that something is done, something is checked. System is in place. Tendency cases, ani cases, just see if there have been some Amladar have been assigned works, some are lying vacant. Babravi Sada Ulita, tendency cases be so I would request you to just pay attention. Waste management settlement portal, Eke party portal Sarakana, portal online Galakana to record Sarkamana. See that it is in order, it is checked, it is online portal for Form 1 and 14s and all that. Oi, to collector, settlement and records. Waste management I think they have done a good job. Itu warsa sanshada halal to kenna zauna to sanshada maksada first time at least it is in the direction.
ऑलवेज आमी इश्यू करताय सदांच कोण उलयतालो जाय ते जाता न्ही तेजे उलोवप डिस्कशन्स आतां सोंसड्या पडे आतां हायकोर्ट ऑर्डर जाली ती इट इज नॉट ऑन द एक्झिस्टींग डंप इट इज ऑन द मॅनेजमेंट ऑफ डेली गार्बेज कमिंग इन वीच आय बीन रेजिंग ऑल दीस इश्यू ते सेग्रिगेट जावपा जाय सगळे सारकें जावपा जाय ऑल दीस थिंग्स वी हॅव बीन टॉकिंग अबाउट वी वॉन्ट दीस टू हॅपन स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट in fact we have to pay attention to the dry fires also but now since everything is going everything considered if all the RDF goes I think we should be in a better position. Speaker sir, talking about labor and employment minimum wages, I think the industry looks at minimum wages to be fixed at par with all the states. So I would request you to go into the, I know you want to have higher wages because Goa is a very high considered as a quite well-to-do state in the sense that most expensive place, but still for industry purpose, as I would request you to look into the matter and see that all these see that the rate is fixed in par with all other states because all other states have got different rates. Speaker sir, talking about homaचे उलयता आसतना आमगे मायना कुर्तोरी police station म्हणटे I want a categorical assurance that it will be done, that it is taking too long for that thing. The file has been, the process has been taking so long. So I would request an assurance that it will be done fast and at least we are able to, start work by another 3-4 months because the plans, everything are almost ready. And I would request you that it is to be done fast. I have got one from the Home Department. I got one FIR where it is not handled well. I will give the details to the Chief Minister where people deserve justice. I have had cases. Even previously, there was to be, in fact, I remember in the Vasco rape case, how we used to fight for that Vasco rape case. And how we, still those cases, like, people have to be given justice. So we always, as a legislator, I feel that those who deserve justice should be given justice. I will give the details. I will not take a long time. Maina Gurdoni police station, maga sarke assurance that will be taken. And now, dark spots are there, municipality not dark spots are there. Dark spots people from outside the constituency come there, they drink, they create nuisance. Bottle udaitai, plastic udaitai, soil switch kotai, oila musti kotai, oila drugs matai. Police cannot take action on it. So I would request the Home Minister to, identify these places. Don't call them dark spots, call them white spots. But see that action is taken. See that children, there are, unnecessary, Noy burge get attracted to this type of culture of just going somewhere, having a drink, just sitting down, bunk mode up, light food up, do what is not required, is not, and create nuisance for the people also around. I have got in my constituency, I have got at least five places. I have been constantly writing to the police to take action on them. Police is, not giving that much of importance. I don't know what is happening. They must be doing their job, but they are not able to do it. Drugs aji uleta asuna, I have been constantly, Sarko, from first to the last, I have been always saying drugs are going on freely. I have said that the police, it is duty bound to see that there is no drugs, but the police has failed. No doubt they are doing a good job, no doubt. When you criticize, you should have the ability to appreciate also. But at the cost of appreciation, you can't be let off just like that by saying that we cannot do anything for drugs. I cannot believe it. I have always said it in the house that it is not possible without the police to have drugs in the state. It is not possible. It is just not possible to have drugs without the connivance of the police. In my constituency, I am telling, in our constituency, I want to tell, I cannot say my constituency, I am going to say our constituency, I am giving the police the open hand. Put them inside, come on. Let us see who is going to stop you. Don't you have the guts? Who is stopping you? Put them inside, whoever is doing it. Let no drugs come in the constituency. Even the smallest drug, let us talk of weed, it has to stop, it has to go. Tomorrow it is, Speaker sir, you have got children. Tomorrow all of us have children. We are legislators. Tomorrow is going to be somebody else's child. It has to stop. It has to stop means it has to stop. I want a clear direction from the Home Minister. Because we are talking about general administration. General administration is uleda sona Goa Bhavan. Goa Bhavan munte maksada jawpa jaye. Because sir, in fact, I know, there is less time. Because sir, polisanche uleda sona pasun ami zaite questions gailai. Zaite ami gaila. Kire questions gailai, zaite gailai. Answer pasun sarik dinai de. Coastal security.
What about cyber crime? Cyber crime, police department is completely acting ignorant eke party. Complaint दिल्या त्या म्हणटा कोण police station वच, कोण म्हणटा crime वच, कोण म्हणटा cyber crime वच, कोण म्हणटा आनी वच. Why? In this stage where online is there, when there are so many scams, how many people have been fooled? Lokage poishe, they just send you one SMS, you reply to that SMS, you open the link, they tell you put some money, they tell you something, you just open the link and your money is swindled off from your card. Why is the police still lacking behind to register this office, register this type of cases and take action? What they're saying that fellow is in some Gujarat, they're saying somebody is in UP, somebody is in, don't they know for so long these things are happening? Can't they have a link with all the central agencies and attack them? Is it not possible? Oh, why is that a significant delay? The home minister should tell. But this is the common scams of the people where people are losing money. And एक सामान्य मनीस online जो येता जाऊं किस जाता तो बड़ा त्रासां पड़ता. Here, my colleague also spoke that there are some people who don't know about cyber, online and all that. They lack the knowledge. थोड़ा होता है and त्रासां पड़ता है. What about those people who know and still get into problem? But why is the police not doing their job? What is stopping them? Why is cyber crime not taken to logical end? What is the reason? So I would like the Honorable Chief Minister to see what it is. Speaker sir, look into it and see that things are put in place and there is a relief for people who are really genuinely in trouble. Speaker sir, talking about port administration. Port administration, I was talking, Sodhanshu Laile, major port sector, how it was affecting. In fact, today my question was that. But certainly I look forward that some assurance is given where port administration, where port takes care of the pollution, takes care of things and relief is given to the people. Speaker sir, in fact, talking about public grievances, I think time-bound delivery of Public Services Act, I think stress has to be put in for some more things. If some more services to the public. If time-bound services are given to the people, people will respect. We'll see that everybody is, the public gets a relief as far as their work is concerned. Official Language Act, I'll just take 2 minutes, Speaker sir. Skill development, I'll make it short, just 2 minutes. Speaker sir, skill development and entrepreneurs, I think we require a good skill center. एक बरो skill center, central government fundaचे, बरो all Goa. It could be like the Ayush hospital, could be something like that, where we could have places, north and south, but can be done first one, where we will have all, from small, what the industry wants, what the public wants, what will be the future. Paying attention to all these things, one nice skill center we should have in Goa. Speaker sir, I think in fact, we are having so many demands and so less time. I think we should be given more time. Speaker sir, with this I support the demands and thank you, Speaker sir. Shri Aleshika. Speaker sir, I rise to support the demands before this House and oppose the cut motions. I will start with general administration. Speaker sir, I stand to demand that a separate Goa cadre be initiated immediately. You may ask me why. When Goa state was declared in the year 1987, as per the provisions of the Goa Demand and Due Reorganization Act of 1987, it was specifically stated in Section 59 of this Act, which was enacted by the Government of India, that the state of Goa was formed and by which Section 3 of the Act, it provides that Goa will have a separate cadre of all India's services. Speaker sir, however, for the last 36 years, Goa still forms part of AGMUT, which means it is a cadre that covers the states of Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram, and Union Territories.
Speaker, sir, if you check the records, as of today, there are around 10, 13 Goans who are part of the IAS services. You may ask me, why am I demanding this cadre? I'm demanding it for various reasons. Reason number one, as of today, the state administration is being controlled directly or indirectly by the Ministry of Home Affairs through the officers of Agmut, cadre who are posted by them to the state of Goa. Thus, the Chief Minister of Goa is not the controlling authority of these officers. And they are at least concerned to work for the welfare of the state and its people. Speaker, sir, even if tomorrow it is established that some irregularity has been done by one of these officers, the Chief Minister, as head of this government, does not have the powers to take action. He may recommend it to Government of India, but directly he has no direct hold over these officers. On the contrary, Speaker, sir, I am of the opinion that a local officer who forms part of the Goa cadre, who has risen from the ranks, it's not that he's going to reach this position overnight, who has risen from the ranks, he has a feel of the ground reality. He knows what is happening. Today, Speaker, sir, you go to many of these IAS officers, and I'm talking from personal experience. They're least concerned about what is happening down. They will call a meeting, you'll have officers there, the officers chairing the meeting. Trust me, that meeting is more just a farce to say that we've had this meeting. If at all one gets any solution or gets any support or help, it is from the local officers who are attending that meeting. But definitely, rarely would it be from the IS officers who are chairing those meetings. Speaker, sir, Goa has celebrated 60 years after liberation. I therefore would request the Honorable Chief Minister to take up this issue with Government of India, with the Ministry of Home Affairs. Speaker, sir, when Goa was made a state in the year earlier, under the leadership of Shri Pratap Singh Rane, he gave his consent for the Agmut cadre. Thereafter, when Luizine Falero was the Chief Minister, he moved to get a separate cadre for Goa be formed. Similarly, during the leadership of Shri Digambar Kamath, a move was again initiated. Thereafter, under the leadership of late Shri Manohar Parrikar, again a move was initiated. But I do not know why these three moves were scuttled. Speaker, sir, small states like Sikkim, Manipur, Tripura, Nagaland have their own state cadres. Why not Goa? And therefore, I believe the Chief Minister should take up the issue with Government of India and ensure that we have immediately our own cadre here. Speaker, sir, coming to Police Department, I would like to put on record my sincere appreciation to the DGP for during the last session, I had raised certain issues regarding vis-a-vis Mainakur police station. Not only did he come personally, but he ensured that all the assurances given were implemented in word and spirit. Our Honorable Chief Minister had made a statement some time back wherein he said that 99% of the crimes in the state of Goa are committed by non-Goans. I agree with him. What is the solution? I do not know, because the fact remains without migrant labor we cannot survive. The police demand that you... The House is extended by 5 minutes. Boss, I require at least 10-15 minutes, please. The police demand that you do a verification
of tenants living in your houses, of your employees. Speaker, sir, I have some industry, I have a hotel also. Religiously, we submit police verification applications to the police station. And you may verify whatever I'm saying. Applications are accepted by the police station. These applications are forwarded to the address that is given in the application, maybe to Assam, maybe to Bihar, maybe to Chhattisgarh, wherever. But nothing comes from that state, no reply comes. So basically, we employers are just fulfilling a legal requirement so that we are not pulled up for any illegality. Some system has to be evolved, and therefore, only therefore will we be able to control this situation that is going out of hand. I agree with my colleagues who have been talking about drugs. The fact is that drugs are easily available. The fact is that police have been catching people. But the fact is also that the police are catching the small fries. Tell me, Speaker, sir, have you ever heard of a big haul in Goa? Never, except for one that was referred to by one of the colleagues, where a show cause notice or some notice was issued, but after that we don't know what has happened. Speaker, sir, coming to Fire Brigade, I would like to request the Chief Minister, I've mentioned it in the past, but I'm repeating it again, that additional manpower should be given to the fire services, especially during the monsoons. Because the truth is that there are calls from each and every corner of Goa, and it becomes very difficult for them to meet this demand. It is sad to say that this government is also doing injustice to the villages. For the municipal areas are allowed to take on contract during the monsoons, additional manpower which is provided to the fire services. Let us have this type of a facility in the villages also. The fire services are not allowed to take people on contract for villages. Then coming to Goa Sadan. Speaker, sir, I do not know if you have visited Goa Nivas of late. Trust me, it is in a pathetic condition. I'm told about 100 crores was spent on that building, but the day is not far when you're going to have to demolish the whole thing and get it done again because the condition is so bad. Services are pathetic, be it the linen in the rooms, be it the towels in the rooms, be it the canteen, Speaker, sir. The food you get there is pathetic. One is forced to go to the other bhavans that are in the surrounding areas, which whilst we cannot have in our own Goa Nivas. Coming to Bombay, we have our Goa Nivas is a privileged place, and I think the government is, very sensitive towards pets. The government has provided a swimming pool which is primarily catering to monkeys and birds, nothing else. No human being can go to swim there. Coming to, just a minute, sir. So I will now move to Revenue Department. Speaker, sir, I agree with my colleague Sri Digambar Kamath that when it comes to conversions, we should put a time limit for everything. But I would like to share my experience in this house. I don't understand why it happened to me, and me as an MLA. If it happened to me as an MLA, I can understand what is the fate or what is the plight of the common man. I applied for a conversion, 3,000 square meters of my own property in Shikali village. The reports came in due course of time. When I say the reports came, they came from forest, your survey, whatever, ABCD, whatever is required, necessarily required. Speaker, sir, I paid the challenge. But believe me, it took me 6 months thereafter to get that sanad in my hand, even after having paid the challenge. Now here, my colleague was demanding that we should put a time limit for reports to come within. The House is extended by 5 minutes. For reports to come within 20 days, if I'm not mistaken.
My demand is that you should put a time limit on the additional collectors, the deputy collectors, to issue the sanad within a stipulated period too. If I as an MLA had to wait for 6 months after paying the challan, you imagine the conditions prevailing in the South Goa district office, collector's office. Speaker, sir. Coming to the comunidades, it is sad that components of these comunidades have to wait sometimes for years to get their dividends and their joins released. Speaker, sir, there is always a clash between the administrator of comunidades and the comunidad. And what is the issue is primarily dirhams. The dirhams have to be paid. The quantity or the amount to be paid is adjusted by the administrator. The administrator fixes A, B, C, comunidad pays X, Y, Z. The grievance of the comunidades is that those who have got revenue coming in have to subsidize the comunidades that have no revenue. I would call upon the minister to intervene and find a one-time solution so this issue does not recur year after year. Speaker, sir, coming to I think I have a long list, but since you have extended for 5 minutes, I will end. Thank you, Speaker, sir. The House is adjourned till 4:30.